म्हज्या जिवितांतली मेटां दिव्यावाणी लायव्ह चॅनल आमी चलोवचे भोव वापरप्याचे कार्य विक्षण करचे तुमकां सुमेस्तांक जुडणारो नसो प्रणाम. आज आमचे सांगता देवाच्या सेवेंत वावर करतले एक थकनातले याजक, एक सुबीत सुंदर हास्कुऱ्या तोंडाचे, सदांच लोकांक एका पाक्या भितर सांगाता हाडचे म्हण केदाळावे वावर करचे, देवाची सुवार्ता प्रगट करचे एक मोगाळ लोकमोगाळ याजक आमच्या सांगाता आसात. हे आमचे बागाज कित्याक म्हळ्यार तांणी दिल्ली सेवा, तांणी केल्लो त्याग, कुटुंबाक तांणी पयस दवरून देवाची सेवा करची म्हळ्यार हे व्हडलें वर्तें देणें आनी बागतें आनी तांची मोटविली जळक वळख तुमचे मुखार दवरचें हें म्हजें बाग जावन आसा. ते जावन आसात गांवान पलाडका फिरगजेचे. प्रस्तुत सान फ्रांसीस सावेरा फिरगजेची मुर्कत पलके ह्या फिरगजेन तांची कुटाम आतां वस्ती करता. आदीं पलाडका फिरगजे ते प्रस्तुत शिवमोगा दियेसेचेर चित्रदुर्गा डिस्ट्रिक्ट हांगासर आसच्या हिरियूर फिरगजेचे विगार ते जावन आसात. कर्नाटकांत चलच्या यूथ म्हळ्यार DSCC अंतर स्टेट लेवल आनी नॅशनल लेवल युथाचे डायरेक्टर जावन तांणी वावर दिला आनी ताची जळक म्हाका आनी तुमकां सगळ्यांक हर एकल्यांक मेळ्ळ्या. विविध भासांनी उलोवचे, देवाची सुवार्ता प्रगट करचे, तुळू, कन्नडा, इंग्लीश, कोंकणी भाशेनी सुवार्ता प्रगट करचे एक यशस्वी आनी लोकमोगाळ याजक ते जावन आसात. करिझमॅटीक संचालनाचे निर्देशक जावन ते वावर दितात. दिव्यावाणी लायव्ह चॅनल हाचे आत्मीक सल्लागार आनी निर्देशक जावन ते वावर दितात. विविध माध्यमांनी देवाची सुवार्ता म्हणजे फिल्म, DVD, CD, कंतरां अशें आनी ऑनलायन शर्मावन ते दिते आसात. येसू स्पर्शा रतीर पंगडाचे निर्देशक ते जावन आसात. देश विदेशांनी सुम्याची सुवार्ता प्रगट करचे, नितळ काळजाचे, बऱ्या मनाचे, आपणाकच देवाच्या कामाक समर्पित केल्ले याजक आनी ते कोणूच न्ही, म्हजे आनी तुमचे सगळ्यांचे मोगाचे याजक मनादीक बाप फ्रँकलिन डिसोजा. फादर, तुमकां मोगाचो स्वागत. देव बरें करून जोड. फादर, तुमकां पळयतना केदाळे म्हाका बारी खुशी जावची. एक सुबीत मुखामळ, सुबीत एक लोब, एक व्हडलो कुरीस हांवें चिंतचे केदाळे. ह्या पात्रापान खंय म्हाका तो गोविंद आसा फिल्मांतलो, गोविंदा वरी एकदम सुबीत कित्याक फिल्म जाय जे आसले, पूण देवाच्या कामान तुमी मेतेरपण दिलां म्हळ्यार खंडीत जावन तुमकां म्हज्या लेकार परबे उल्हास. फादर, काल म्हणटात तुमी पयल्यान जेजूक जावं अर्गां आनी होगळाप हांगा बसून आसा जाल्यार एक सुम्याचें देणें. आनी आज तूं म्हजी एक जिविताची मेटा विशयांत उलयताय जाल्यार थोड्या दिसा आदीं म्हाका लोकांनी फोन केल्लें, तूं बारी भलायकी होगडावन हुशार नातलो म्हणून. म्हाका इतलो शॉक जालो, कित्याक म्हळ्यार तुका हांव मस्त वर्सांत हांव लागीं जावन वळखना जाल्यार आमी मस्त प्रोग्रामांनी पळयलां. तशें मस्त जाणांनी म्हाका फोन केलें, जुडा कशें जालां म्हणटा तें म्हाकाय शॉक जालो. पूण मस्त जाणांनी मागलें तुज्या खातीर. हांव चिंता, म्हाका एक आशा आसली कोणा जुडा वटो बसून एक देवान म्हजी इंटरव्यू करचें. हांव चिंता आज देवान तो एक अवकाश दिला. सोबाई बैली आनी सोबाई काळजाची. ही सोबाई काही म्हज्या मांय केल्ली गोरी घाताली, ती म्हाका आयल्या. बाबा केली सावळी घाताली, ती म्हज्या थोड्या बाबांक भयणीक आयल्या. हांव चिंता ही सोबाई देवान लोकांक ताज्या सरशीं हाडूंक दिल्या आनी ताज्या सुवार्त्या खातीर दिल्या म्हणून एक म्हजें एक चिंता. खालते उतार देवाकार. न्ही खंडीत फादर, पयल्यान तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार खंडीत जावन भलायकी म्हजी बिगडली आनी त्याच दिसतान तुमी मागयल्यात आनी ते संदर्शन हे आनी तो मोग तुमचो केदाळे म्हणजे ते आसा. हांवें म्हज्या जिवितांत येदोळी खंयच्याय याजकाचे हांवें इंटरव्यू खाणा सत्ताच पयले फावटी तुमचें पयलें संदर्शन आनी ते म्हाका बेसावन दिल्ले याजकात हांव आनी पयलीं तुमी केदाळे हांव मेळ्ळ्यार म्हज्या माथ्यार हात दवरून तुमी मागतात. ते एक म्हजें बाग म्हण हांव चिंता. फादर, तुमच्या मूळ गांवांत हांव देता. तुमी गांवांत मूळ खंयसर, तुमकां जल्म दिल्ली जन्मदाता कोण ती तितली पुणे गेल्ली आनी तुमच्या कुटुंबा विशयान इल्लें सांगा फादर. म्हजो मूळ गांव मूडबिद्री तावन 8 किलोमिटर भितर बेळवाई ग्रामा म्हणटा आमी. थंय मुर्कोद पलके म्हणलो एक ल्हान गांव, एक 50 आनी 2 कातोलीक कुटुंबां थंय आसात. ल्हान गांव. आनी थंय एक पयलीं आमी पालाडका आसल्या, मागीर आमकां इगर्ज सावेरापुरा इगर्ज फादर मातायस पेरेरान फावंडेशन घालून बांदली. ती थोड्या वर्सां पयलें फिरगज जावन हें जाली. हांव जल्मलो थंय. आमचो एक 8 एकरो जाग्या मदें एक ल्हान कोलवांचें घर. त्या घरांत म्हजो बाब लिगोर डिसोजा, माय लिल्ली डिसोजा
शेतकारी कुटुंबाची ती तशें जाल्ल्यान आमी शेतकारी म्हळ्यार कृषीक कृषीक Very good. वय वय तशें जाल्ल्यान आमी 7 जाणां भुरगीं म्हज्या नंबर 4 तशें बाब आनी माय देवत मनशां हांव चिंता आज कितेंय हांव जालां हांगा बसलां जाल्यार म्हज्या बाबाच्या आनी मायच्या मागण्यांनी बेसांव म्हळ्यार सूख जावची ना कित्याक हांव जल्मतना माय केदाळाय सांगता सदां आमी मूडबिद्री डॉक्टरा कडेन येताल्या माय अजुनूय म्हणटा तूं जल्मतना मस्त सीक आसलोय आनी हांव भुरगें वांचना म्हण सांगलें केदाळा ते एकलो हिंदू डॉक्टर आसलो बोणक्यांचो डॉक्टर ताणें सांगलें उंबे उरिंडा कैट पत्रा पुजी म्हणून एक माय आतांय सांगता उरत जाल्यार आतां धरूंक जायना म्हण हांव चिंता कोणा त्या देवान त्या डॉक्टरा बरी फाटी म्हाका गूण केलें आनी आवय म्हजे केदाळे आतांय सांगता ते पुता तूं वाचाय जाल्यार तुका देवान तुका आशिर्वाद केला हांव चिंता की मायचें मागणें आमच्या इल्ल्या भुरग्यां मदें थोड्याक म्हण विंचून काड देवा म्हूण न्हू तशें म्हाका एक तें देणें देवान दिलें असो कृषी कुटुंबांत हांव जिवन आयिल्लो हय हय खंय सर शिकाप तुमी जालें फादर तुमचें शिकप आमकां म्हळ्यार हांव आमच्या क्रिस्तांव इस्कॉलाक वचोना कित्याक म्हळ्यार आमकां पालटका पयस इसल्यान आलंगार पयस आलंगार म्हळ्यार न्हंय उतरोन वचचें त्या ताळा परवा येनातलें आमकां एक लागीं आमचें एक सुब्राया भट्ट म्हण ब्राह्मीण मास्टरान चलोवचें एक गुड्ड्यांगडी हिरिया प्राथमिका शाळा म्हण आहलें थंय आमी 3 किलोमिटर चलोवन 3 किलोमिटर संजेर थंय म्हजें 1 to 7th हांवें थंय केलें तितलें पयस आहलें जाल्यार पयस आसलें आमी पुरो चलोवन तसोच मूडबिद्री चलोवन येतालें 8 किलोमिटर ताजे उपरांत हांवें 8वी 9वी 10वी जैन स्कुलान केली थंय चलोवन 8 किलोमिटर सकाळीं चलोवन येचें 8 किलोमिटर संजेर चलोवन येचें तशें त्या वेळार कुटुंबाची परिस्थिती कशी आसली फादर तुमकां दुबळीकाय आसली कुटुंबाची परिस्थिती ती दुबळीकाय ते हांवें कांय लज हेजेत म्हणना काय लाग फादर दुबळीकाय म्हळ्यार आमच्या पॉवर्टी म्हणटा आमी ते बारी हांवें पळयलां ल्हान आसतना जाल्यार आमी कितें आमच्या शेतान करतले हांव कृषीन मेळटलें आमी खंयचें मोलाकाडीचें म्हणनातलें आमी करचें आमी खावचें आनी तें तशें आमचें जिवीत आनी बाब मस्त कश्टी मनीस बाब आनी माय दोगांय तीं मातयेंतच हें जाल्लें बरी आमकां ताणें कश्ट काडून पोसलां तें हांवें पळयलां माय थोडे फावटी 1 फावटी जेवण आमकां 3 फावटी जेवण दिल्लें आसा ती म्हणटाली हांव ती उदक पिवन न्हिदली आसा ती तशें तांणी आमकां एक बरो एक फुडार तांणी बांदून हाडला म्हळ्यार सूख जावचें ना आमकां 7 जाणां भुरग्यांक आतां 10th उपरांत खंय शिकप तुमी शिकल्यात 10th जातेस म्हाका ओडणी आयली सेमिनरीक या म्हणून त्या खातीर म्हाका विगारांनी सारलें फादर माथायस पेरेरा आसलें हांव त्या दाळा हांगा कोडयाळाक जॉयन जालो हांगा ग्लॅडसाम होम फॉर स्टुडंट्स म्हणून आसा बोर्डारान कासिया लागीं हांव थंय जॉयन जालो थंय एक 2 वर्सां मिलाग्रिसान फस्ट टायम हांवें म्हज्या गांवांत हांव मंगळूर सिटीक 5 वर्सां ल्हान भुरगो आनी थंय 2 वर्सां हांवें म्हजें शिकप थंय केलें हय हय न्ही फादर आतां जायचे म्हणून तुमकां ओड आयिल्ली तुमी सुटल्यात वय करेक्ट हय हय बट ते 10वेंत आसतना की म्हणी मोतीक आयली गे तुमकां हांवें ह्या जायचें देवाचें उतर प्रगट करचें म्हणलें की म्हणी तुमकां एक इन्स्पिरेशन न्ही जाल्यार खंय एक देवाचें प्रेरण की म्हणी मेळ्ळां गे तुमकां म्हाका एक प्रेरण घरा म्हजो बाब आमी करेजमाच्या काळार तुमकां गोत्त आसा त्या दाळा पुरो आमची बायबल नातल्यार टीव्ही नातल्यार हर एकल्याच्या घरा रोजारीचे मिस्तेर दुखीचे मिस्तेर आनी काले 100 कोंतिगे बुकाची कांतारां ती पुरो आयकताली ल्हानतावन मागणें सकाळींचें मागणें सांजेचें मागणें सुकोंकूच सुकानातलें सुकल्यार आमकां ब्रेकफास्ट ना जेवण ना तें बाब तांतू बारी स्ट्रिक्ट भावार्थान बारी स्ट्रिक्ट आमची दोतोन शिकयली बाबानंत दुसऱ्या क्लासींत आसतना म्हणजे तें कालिंगे गुतूना म्हाका एक पत्र्याक जायचें म्हण दुसऱ्या क्लासीन ल्हान भुरगो हांव हें सामुएलाक आपयल्ल्या बरी कोण ना म्हण चिंता आनी तेंगे चिंतलें जायचें म्हणे काय ताजे उपरांत म्हाका 3री 4थी 5वी केताळाय पाटी ना 10वी जाता जायंत म्हण जालें ती एक देवाची ओडणी आपोवणें म्हळ्यार पळय तें हांव तें म्हण चिंता 10वी जाता हांव मागीर जॉयन जालो तशें हांव सेमिनरीक म्हणटात न्ही फादर आतां तुमी मूळ हांगाचे कोंकणीचे वय वय यात मूळ गांवांत तुमी वाडल्यात शिकिल्ल्यात पुरा त्या कन्नड देशीक आतां थंयसर शिवमोगा देशीक वचचें म्हणून कशें तुमचें मन परिवर्तन जालें तें हे एक ह्या जाक खंयच्या कॉंग्रिगेशनांनी जावयेत खंयच्या संवसारान देशीक आमी वचयत फ्री तें करेक्ट हय पूण म्हजी हांगा 2nd PUC जाता हांव कोडयाळांत आसलो म्हणजे ते आनी एक ओडणी आयली कोडयाळ म्हळ्यार हांवें चिंतलेली ओके डायसिस कितें हांगा सकयल लोकांक मिशनरी गांवाक या दुबळ्या गांवाक या आनी कितें मिसांव वावर करचे जाल्यार ठाण्यांक या म्हणल्यार बरी म्हणजे ते कितें ओडणी आयली तशें हांवें लाखुनो वचोंक सरलो लाखुनो पयस त्या जाल्यार कितें म्हळ्यार ह्या तुज्या पत्रार पुरो बरयतलें बरेली तुका आपयता लाखुनो तुका आपयता दिल्ली तुका आपयता तें पळयल्ल्यान एक लाखुनो म्हजो शेजारी भाद्र्या पावलो जॉर्ज डिकोस्ता म्हणून तशें हांवें ताजे कडेन उलोवन बिसेबा कडेन उलोवन म्हाका
हांव खंय म्हूण म्हाका गोतू ना जाल्यार ह्या म्हण मॅपान दोतोळे मॅपांत पळयलें वयतलेंच ताचे उपरांत हांव विगारा कडेन गेलो विगार आमचो मतायस पेरेरा तो म्हणलो काल्याक रे तितल्या पयस येताय तूं तुका मिशनरी जायचें न्ही हांगा तेका लागीं शिवमोगा म्हणलो गांवां म्हाका शिवमोगा खंय म्हाकाय गोतू ना तेंय गोतू हय थंय गोतू ना मागीर म्हणलो ती 4 वरांची वाट रे हांगा गेल्यार तुवें ट्रेनार वचून हांगा येताना तूं केदाळा भोंवताय कोणा गोतू म्हळें जायत आमेन म्हळें ताणें सांगलें आमेन म्हळें आनी त्या आमच्या बिशप इग्नेशियस पिंटोचो भाऊ मेरी एन पिंटो म्हणून आलांगार विगार जावन आहले तर आमच्या बीस साहेबान कितें केलें सकड हांगा कुडयाच्या पदऱ्याक कागदां बरयलीं नवी दिएसीस ह्या जाग्यांत आमकां थोड्या कॅन्डिडेटांक एशीन धाडा म्हणून त्या वर्सा मस्त जण ह्या गांवचे आमचे हळ्ळेचे सबार तरणाटे त्या दिएसीसेक आमी एक नवी दिएसीस 88 नवी जाली तशें आमी थंय जॉयन जाले ताज्या उपरांत म्हणजे शिकापूर त्यात दिएसीसीन हांव ह्या जाग जालो देवाचें एक निर्मणे म्हणून येता तशें थंयली ते चेंजीस आयिल्ली घडी तुमची तशी फादर आतां खंयच्या वर्सा तुमी ह्या जाग जाल्ले आतां हांव ह्या जाग जाल्लो 1999 मेची 10 तारखेर सर तुमी ह्या जाग जाल्ले हांव ह्या जाग दिक्षा म्हाका मेळिल्ली पालाडका साईन आसलो आमी दोग जाण आसले एकच फिरगजीचे दोग जाण आसले आमकां दोगांकी सांगात वोट कोण आहलो ते थोडा बिशप खंयचे ते आमकां डायसिसा बिस्प नातलो आमचो बिस्प ट्रान्सफर जावन बेंगळूर गेले तर तो आर्चबिस्प जाले आर्चबिस्प इग्नेशियस पिंटो आमकां ते दाळा आतां आर्चबिस्प जावन आसले बर्नार्ड मोरास ते बेळगाम आसले आमी आमच्या एडमिनिस्ट्रेटा कडेन परमिशन परवानगी काडून तुमच्याच इगर्जीन करा म्हूण सांगून तशें आमकां वोट आमच्या फिरगजीन मेळ्ळी आमी बागी न्ही वोट दिवचो विशय ओके आतां म्हजो एक सवाल कित्याक म्हळ्यार आतां पयले दिसा दुसरे दिसा वोट आसा तुमकां गोत्ता तुमचें जिवीत सगळें देवाक समर्पण करीचें मागीर कुटाम ना कुणीय ना म्हाका कश्ट आयल्यार कोणी ना म्हाका विचारतलो कोणी ना बापाय पयस गी म्हाका खंयच्याक एका विचारतालें अशें तुमचें चिंताप आसता ताच्या पयले दिसा केदाळे तुमकां भोगलांगी हांवें जाय जेगी नाका गी एक दुबाव तुमच्या काळजान दसला गी ना जोड आमकां सेमिनारीची तरबेती आसता 10-12 वर्सांची तरबेती आसा पळय आमकां कशें तरबेती दितात गे म्हळ्यार आमी गेल्ल्या वर्सा एका डॉमेट्रीन सकड न्हिदता ताज्या उपरांत आमकां हर एकल्यांक एक रुमां तें एकसूर पोवन पळय एकसूर पोवन आमी खाली शिकचे मात्र न्ही थंय आमकां ह्युमन फॉर्मेशन ताका चड इम्पॉर्टन्स दितात कित्याक म्हळ्यार फाल्यां फिरगज विगार हें हांचें रिलिजियसाचें दुसरें तांणी सांगाता जियेचें आमी एक सुरे जियेचें न्ही त्या खातीर आमकां एक तें 7-8 वर्सां त्या फॉर्मेशनांतच देवान आमकां ती सकत मेळटा ताच्या उपरांत आमकां मोदें ब्रेक दितात रिजन्सी म्हणटात त्या रिजन्सीन आमी निर्धार करियेत जाय जाल्यार थियोलॉजी कशी येत नाल्यार पाटी येवयेत कोणी कांय म्हणना केदाळय तुका वोट जावच्या आदल्या दिसा हांवें ना म्हळ्यार बिसेबा वोट दिवंक जायना काजारान ती तशेंच हांव जायना म्हळ्यार कोणें तें काजर करूंक जायना पूण म्हाका तें भोगलेंच ना म्हाका हांव त्या दिसा खातीर राखतलो केदाळा म्हाका हे फावटी देव ती घडी आसा पळय ती एक्सप्लेन करूंक जायना आदल्या दीस इतले घरा इतलो संतोश इतलो खुशी म्हाका वोट मेळ्ळो दीस इतली खुशी बरो पावस येयलो त्या दीस देवाच्या आशिर्वाद पूण हांवें केदाळे ते एक रिग्रेट केल्ली ना म्हाका तो एक काल म्हणटा तो तणाय जालो त्या दीस वय न्ही कित्याक म्हळ्यार हांव कित्याक सवाल विचारता म्हळ्यार एक ह्या जागांक एक म्हळ्यार काळीज आसा एक कुटाम आसा त्या देखून हांव विचारता कित्याक म्हळ्यार हांवें विचारचें कित्याक म्हळ्यार तुमी सोडून वचचे थंय चिंताप न्ही म्हजें म्हळ्यार तुमकां एक बरें मौन आसतना ताचे उपरांत ह्या जागा जाल्या उपरांत कॅन्सर वावट केलो फादर तुमी पयल्यान पयलें सुमार जाणांक एक मिस्तेर आज म्हजेच क्लासमेट आमच्या क्लासमेट 50 जाणां थंय सरतात हेंच्या उंतवर मदम्या वंदे करेक्ट तांकां कळना सी हें देवाचें देणें नासल्या शिवाय आमी ह्या जाग जावंक सादत ना आनी देवाची कृपा नासल्या शिवाय आनी तूं जिवंक साधना म्हाका तें पयलें जाता बी साहेबान आमच्या चित्रदुर्गा आतां खंयच्या डिस्ट्रिक्टांत त्याच डिस्ट्रिक्टांत एक म्हजो विगार चित्रदुर्गा रावतालो थंय एक 30 किलोमिटर हळ्ळी म्हळ्यार आतां इल्लें डेवलप जाला तालूक हेडक्वॉर्टर्स चड नातलीं चड थंय एक 2 वर्सां 1999 तावन 2001 म्हणसर हांव थंय आसलो ताच्या उपरांत आमकां सहायक जाल्लो पूण असहायक कित्याक म्हळ्यार म्हजो विगार 30 किलोमिटर पयस हांव थंय आसा थंय कोणी म्हाका सहाय करचें ना पवित्र मन देवत कशें म्हळ्यार कायलींत घाल्ले बरें जालें म्हजें जिवीत कित्याक म्हळ्यार सडावत आमी विगारा उठ्ठू आसल्यार विगार आमकां गायडन्स दिता आमी सांगात आसता सुरवेर खंयच्या तरणाट्या पाद्र्या मागीर सुरें घालून नजो
कित्याक म्हळ्यार तांणी एक 5 वर्सांनी आमी म्हणटा असिस्टंट आमकां ही गरज न्हय आमी ती पास्टरल लायफ आहा पळय तें लोकां सांगता बरसोवचें तें आमकां मेळचें करेक्ट आनी थंय जावं पुरो म्हजें खंय हांवें केदाळेचें सांगचें आसा जोक जावन फस्ट अपॉयंटमेंट इज डिसअपॉयंटमेंट म्हणचें आसा पूण जावं पुरो डिवायन अपॉयंटमेंट देवाचें त्या दिसांनी रडल्यात की फादर मस्त रडलो हांव रडले इतलें हांव चिंता थंय हांवें देवाक सवाल केल्ले आसा काल्या गॅजाक केलोय म्हाका हांगा घालूंक गी हांगा जण ना त्या रानान गेलोय 17 कुटुंबां आनी आजचे ते एक 8 कुटुंबां मिसाक येतात आनी आमच्या गांवांत तुका गोत्ता आसा आमच्यो युगोर ज्यो बरोवन उमथतात 3-4 मिसां आसात देव काही म्हणालो कोणा तुवें मिसांव विचारलंय न्ही दर बेसांव दिलां तुका दुरसोंग आसा तुम्ही देरान सांगतात तेव्हा वंडरफुल वंडरफुल दुरसोंग आसा मागीर हांव आतां मांयक सांगोंक जायना मांय कसोय पुता म्हळ्यार बरो आसा मांय सांगचें पाद्र्या लागीं सांगोंक जायना कित्याक म्हळ्यार तुका मांडो समजणार म्हळ्यार कश्ट ते आसूं की बरो ते आटे विटे आसात पळय ते एक क्रायसीस म्हणटात ते संकश्ट ते कोणाकी एक्सप्लेन करूंक जायना कित्याक आमकां गवळी बापी नासलो मागीर आमकां आतां उडपी आयले गवळी बाप आयले म्हजे कडेन रावले थंय तांणी पळयले तांणी ताजे उपरांत म्हाका एक यूथ कोर्साक म्हणे 3 म्हयनो 1 म्हयनो कोणा धाडलो म्हाका फुडें न्ही फादर ते आतां संकश्ट म्हळ्यार कशें फूड केलें तुमी ते जाणा तें हांव चिंता सेमिनारींत आसतना मांयच्या गर्भांत जाल्ल्या बरी 9 म्हयने पुरो आमकां आसता हांगा आमी पुरो फेस करचें सोसायटी फेस करचें लायफ फेस करचें तितलें न्ही आनी एक कितें म्हळ्यार हांव चिंता एक मागणी असो स्पिरीट लांतावन आमकां मायने शिकयलें मोरयेक समर्पणो आनी मागणी आसात पळय ती मागणी एक म्हणटालो एक तेर्स म्हजो सुकयनातलो तेर्स सुकयनातलो जाल्यार ही राती एक तर निरासपणो रडचें कितल्यो काय 12-1 म्हजो रडचें एक तर आटे विटे तें कशें सांगचें काल एक 6 म्हयने हांव मस्त कश्ट आला म्हळ्यार इंटरनल क्रायसीस म्हणटात आतां सबारपोटी तें ह्या जाकांक येता आतां कित्याक म्हाका आतां कळटा तें क्रायसीस कित्याक दिलें म्हळ्यार देवान म्हाका युथा मदें घालो युथांक हें क्रायसीस आसता न्ही तांकां तूं समालोचन करूंक तांच्या लागीं तुवें म्हणजे संवाद करूंक तुका जाता देवान हांव चिंता आमची परीक्षा करता पयलें मागीर आमकां निरीक्षा आसता भरवसो आसता आनी थंय जावन हांव चिंता थंय हांव मस्त एक कितें म्हणटात एक 6 म्हयन्या उपरांत म्हाका एक बरें एक अनुभव जालो तो अनुभव आज हांव हांगा बसून आसा जाल्यार कालें जालां जाल्यार ते अनुभवात वरी सुमयेच्या अनुभवात वरी कॉल विदीन कॉल म्हणटात ताका हय आपोवणे भितर एक आपोवणें म्हाका थंय मेळिल्लें हय हय विगार खंयच्या वर्सा तुमी जाल्या 3 सर आतां कितले वर्सां वावर जाल्या उपरांत तुमी विगार हां तें गमत आसा हांव 2 वर्सां थंय आसुल्लो मागीर म्हाका आमचो गोळी बाप बिशप जेराल्ड आयजक लोबो तांणी आपोवन म्हळें फ्रँकलीन आमच्या DCC यूथ डायरेक्टर ना तूं तर नोटो न्ही तूं तर नोटो तूं यूथ खाणी म्हळें हांवें गोळी बापाडे दोनी हात जोडले आनी म्हळें भुरग्यांचे मिसांव जाल्यार दिया यूथ मिसांव म्हाका नाका कित्याक करेक्ट ती एज तशी तांची आनी आमकां काय गोत्ता आमी तरणाटे आसतना आमी घालूंक आमकां गोत्ता आसता तरणाट्याची मोत तशी मागीर ते काले म्हणूंक लागले ना तुका एक हांव ल्हान फिरगज दिता म्हळें आनी म्हाका वसनगर तालुकोच्या नागरा म्हणल्या फिरगजीन ते आदी काल्यार बिदनूर नगरा म्हणून पुरो केळादीचे राय पुरो हें करतात ते ल्हान इगर्ज जोसेफ वाज ते आयिल्ले जागो म्हणटात त्या ल्हान इगर्जीक 30 कुटुंबां म्हाका एक खजितोर दिलो म्हाका थंय घालो आनी तशें म्हाका यूथ मिसांव दिलें सायबान थंय हांव यूथ मिसांव म्हजें स्टार्ट जालें यूथांक कशें वावर तुमचो पयलें तुमकां थंय DSC जाल्ली की या फिरगजीन वावर की तुमचो ना म्हाका युथांत वावर म्हळ्यार हांव पालडका फिरगजीचो हांगा राज्यार येतना युथा ओटू भरसवतालो युथा सांगता आमकां पिकनीक जावंक पुरो काले प्रोग्राम आसा जाल्यार हांव ICM त्या पुरो लॉयल क्लब मागीर ICM म्हणून केलें तो मेतेर जातालो तशें जाल्ल्यान म्हाका इल्लें ह्या कोडयाळ DSCंत सलच्या युवा वावराची इल्ली कितें म्हणटात माहेत आसली त्या खातीर हांव यूथ डायरेक्टर जाल्ल्या उपरांत आयिल्लो तांकां बिसायबाच्या घरा तर फादर ऑलवीन आहले ऑलवीन विन्सेंट मास्कारेन्स हांव शिकलो तांच्यात हांव बाईक गाडी घेवन थंय नांगा येवचें बसचें म्हाका एक कितें म्हळ्यार म्हाका काल्यांक गुत्तू ना तें हांवें शिकचें तें शिकोवंक खातीर हांगा येतलो मागीर कशें तें यूथ वावर करचो मागीर म्हाका गोळी बापानी मस्त पाठिंबो दिलो म्हळ्यार युवा मिसांव म्हाका कांय गुत्तू नासलें आनी तांणीच आमचे 3 त्या दाडा 3 वाराडे हांगा 15 आहले पळय 3 वाराड्यान ती 3 प्रोग्रामांक 3 आयतारा गोळी बापूच आयले म्हजे वाटू युवा जाणांक सांगाता घालून तशें एक चालान दिवंक प्रेरण ताणें म्हाका दिलें आनी आज हांव खंय पावलां जाल्यार हांव तांकां विसरना न्ही फादर आतां DSC दितावन तुमी सीदा स्टेट लेवलाक गेल्यात वय वय स्टेट लेवलांतून नॅशनल लेवलाक पावल्यात हे कशें साद जालें तुमकां तें हांव चिंता देवाची तूं महिमा कित्याक म्हळ्यार चडावत आमी DSCच्या पाद्र्या DSC भितर आसता हांव केदाळा यूथ डायरेक्टर जावन जातेस म्हाका 2 वर्सांनी सेमिनारीक धाडलो थंय मास्टर्स इन थियोलॉजी बायबल टिचींग म्हाका धाडुल्लो ताचे उपरांत हांवें प्रेरणान मागीर परतून हांव पाटी येयलो परतून म्हाका युवा मिसांव दिलें
नी तो वळू त्या रिजनल लेवलार तेदळा काले जालें जोडा हांव रेट पयल्यान हांव दितालो ह्या बी साहेबां पुरो वळख जाली म्हजी आनी पुरो चड वता पाद्र्याबांक की म्हजी वळख एक जाली कित्याक म्हळ्यार टिके जॉर्ज वटू रेतेर दिता तेदळ ह्यांनी निर्धार करतना फ्रँकलिनाक करया करूंक कारण कितें म्हळ्यार आमच्या युवा जाणांक आत्मीक रितीनी तांकां वाडाचे उरल्या रितीन ते बरे आसात वो करीत म्हणून म्हजेर तांकां एक भरवोसो फातयणी आसल्यान हांव रिजनल डायरेक्टर जालो चडा वतो ताज्या पयलीं ऑलविन डिसोजा म्हण नासलें आतां साम मिसावांत आसा ते कोडयाळचे वय ताजे उपरांत हांवें म्हज्या लायफान चिंतूं ना म्हाका त्या CBCI लेवल भारत गवळी मंडळच्या लेवलार म्हाका व्हरतीत म्हण हांवें चिंतूं ना जालें म्हजें थंय 3 वर्सां जालें ताजे उपरांत आयदारान एक 3 वर्सां दितात मागीर हांवें फाटीं DSCC घेवचें पूण हें कितें म्हणटात एक देवाची महिमा म्हणना म्हाका थंय नोंदणी नॅशनलाक विंचलो तें म्हाका शॉक हांवें चिंतूंक ना हांव थंय म्हाका हिंदी येनातली कांय तितलो एक जाणवो असो मनीस ह्या लेवलार आसता थंय नॅशनल लेवल काम करचें पूण हांव चिंता तें खंय देवाच्या देणें देवाच्या उतराच्या सक्तेन म्हाका देवान आयलें आनी थंय तांणी कितें म्हळ्यार यू शूड स्ट्रेंथन आवर यूथ स्पिरिच्युअली तांकां पुरान हुशारात आमचे यूथ बॅलन्स करूंक शिकय तांकां देवाच्या उतराच्या द्वारे जिवीत बांदूंक शिकय स्पिरिच्युअली एज वेल एज मेंटली दोनी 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 इंटेग्रल डेव्हलपमेंट कित्याक म्हळ्यार ते स्टडीसान बरे आसात टॅलंटान बरे आसात कितें जाता आमचे युवा जण वाडटा वाडटाना भावार्थ सोडून येतात तशें तांणी कितें तांचे बॅलन्स करना दोनी मिक्स कर कशें जियेत त्या खातीर म्हाका तें रेतेर आनी हें दोनी लिडरशीप ट्रेनींग जावंक पुरो मोटिवेशन जावंक पुरो उरलें पुरो खंयचें आमी ट्रेनिंगां दिता म्हळ्यार ताच्या सांगात MA तेर करून तांकां मुखार व्हरूंक एक हांव चिंता तांच्या मोतींत देवान उजवाड घालो आनी तशें म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो म्हणून कितली वर्सां वावर केली फादर युथान तुमी टोटल आतां युवा मोदें पडल्यार DSCC ते 5 वर्सां केली ओके रिजनांत एक 3 वर्सां केली नॅशनल लेवलांत एक 5 वर्सां केली सुमार एक म्हजी 23 वर्सांत एक 13 वर्सां तरणाटे वांटो हांवें करशिल्ली देखून तुमी अजूनय तरणाटेच आसात आनी ते एक बेस्ट हांव चिंता तुमी म्हज्या कडेन सांगूंक पुरो इतली सेवा करन कालें बदलावण तरणाट सगळ्यांनी विचारचें कालें बदलावण पळयलें हांवें सांगचें इतलेंच तरणाट्या मदें आसूं न्हू हांव तरणाटे कोण म्हण एक समजलो आनी म्हज्या जिवितांत बदलावण तांच्या द्वारे तांणी म्हाका दिल्या खंडीत कित्याक तांच्या कडेन उलयतना तांचें तें मोन तांचे ते काळजाचे अत्रेक तांणी सांगतना ह्या जाक जाल्ल्याक हांव खरेंच देवान म्हाका एक विंचलां असलें आमी सांग करूं करेक्ट बांदचें कोणें करियेत कॉन्ट्रॅक्टराक पयल्यार बांदूंक जाता आज लोक काली सारता दुडू आसला जाल्यार बांदचें जाग जाय गी तुका तेंकाचे जाग जाय गी बांदी नाका म्हण हांव सांगना पूण म्हजें मूळ हांवें मिसांगचे करेक्ट सपार पोटी हांव कितें करता मूळ हांवें विसरन जाल्यार हांव निसार पडटा आनी आज आमचेर आसचो बदलाम तत्तू आमी मूळ हांवें मिसां विसरले हांव त्या खातीर लोक सोडून येता आमी कोणें म्हणी करना जाल्यार आमी तातूंत देवना जाल्यार कोणें दिवचें सारकें आमी दुरसोन कोणाक फायदो गोळ्यांक दुसरो फायदो ना पवी सभे दुरसोन फायदो ना आमी तर पवी सभा न्ही गी करेक्ट आमी चिंता तें चिंता म्हज्या मतींत हांव चिंता देवानच घालें त्या खातीर हांवें कालेंय जावं दी धैर्यान आनी तूं देवान म्हाका धैर्य दिलें मेट घेतलें म्हाका तुमच्या भशेन एखादा आळे जॉब जावंचे खंय तुमच्या टीव्हीनी जावं दी मिडियान जावं दी खंयसर जावं दी तुमचे देवाचे उतर तुमी प्रगट करते आसात ते रेतीर दिजे ह्या लोकांक ते प्रीच करीजे म्हळ्यार ह्या जागा जाल्ल्यान चिंतात म्हजें बवर इतल्यांत बवर म्हजें हांव कोणाक म्हणना ह्या जागांक कंपेरिजन करना बट ते रेतीर दिजे म्हणून ते ह्या टिके जॉर्ज तांच्या टिमाक एक निर्देशक जायचे म्हणून कशें तुमकां ते खंय म्हणी तुमकां प्रेरण लाभलें गी ह्या सेल्फ तुमी तुमच्या तोंड तुमकां तें इंट्रस्ट आयलें ना आमकां प्रेरण कोण व्हरता आमच्या मलगडे याजाक मलगडे याजाकांचें जिवीत हांवें पळयलें एक आनी आमकां आनी एक प्रेरण कितें म्हणल्यार आमकां मिनिस्ट्रीक धाडटात एक म्हयनो आनी तशेंच म्हाका रिजन्सीक धाडलें हरिहरा मायेच्या पांयांतळी आतां बाजिलिका जाला थंयसो ह्या जाकान म्हाका एक उतर सांगलें तूं रिजन्सीन कालें करताय म्हणालो तूं कालें सांगताय तें करता म्हणे करेक्ट तो म्हणलो थंय BEd कॉलेज जाली तूं BEd कर न्ही म्हणालो ताणें BEd MA केलें त्या दाळात हांवें जायत म्हण बिसायबा बरयलें बिसायबा लेटर आज म्हजो म्हजे लेटर आसा BEd कर म्हूण लेटर मेळ्ळ्या उपरांत हो ह्या जाक म्हणालो फ्रँकली ना तूं BEd केल्यार इस्कालाकच येताय तुवें घरा रावन BEd करन MA करन टिचर जावयात न्ही तूं एवेंजलायजेशन कितें चिंतनाय ताणें मोतीक भिंग ओंपलें हांव ल्हान त्या दाळा भुरगो तो म्हणलो हाळे ह्या रिजन्सीन एक पोटी बायबल वाचून काड पाद्राब जाल्या उपरांत तुका टायम मेळचो ना म्हणालो सत्यवेदा न्ही वाचता तशें म्हळ्यार थोडे फावटी कान जाता आमी देवाच्या उतराक जागो दिना करेक्ट कितें म्हण सबार फावटी जागो जावचे उतर खंय सेल्फान सेफ दवरून सोडटा आमी बिजी आसता आमी मस्त बिजी एकांत उतरांत बिजी आसता ते आमचें ट्रॅजेडी कांय करूं जायना आमी मनीस न्ही दुरांत
ताणें म्हणलें वास आनी ताणें कितें केलें म्हळ्यार सद्दां वाचूं न्हू ताका हांवें एक्सप्लेन करचें वाचल्यार मात्र न्ही एक्सप्लेन करचें ताका हांवें 5 चॅप्टर वाचचें काले वाचलें सांग राती बसतलो 10-11 मासो 15 दीस बसलो ताज्या उपरांत 6 म्हयन्यांनी हांवें तो बायबल वाचून काडलो थंय म्हाका एक कालेंगी एक इन्स्पिरेशन देवाचें उतर पवित्र आत्म्याची तालवार म्हणटा एफएस घरां बरयलें पत्र 6 वस्वर 10 वळू आनी ओझेया प्रवादी 4 वस्वर हांव चिंता 6 वळ सांगता गिन्यानाच्या अभावा निमती म्हजो लोक नासाते आसा म्हाका तें बरो टच जालें ताज्या उपरांत रिजन्सी सतेज हांव डिवायनाक गेलो त्या डिवायन खंय त्या वेळेला फेमस न्ही हांव गेलो थंय वचून एक रेतेर केली जाल्यार लेप्रार म्हणल्यार सेमिनारीक गेलो थियोलॉजी म्हाका सुलाभ जाली फिलॉसॉफी कश्ट जाली तें बरो जावन जातेच पाद्र्याप जालो हांवें सांगलें पयलें आसलें फिरगजींत थंय म्हाका डिवायन अनुभव जालो हांवें सांगलें तें रडटलो हांव केदाळे सांगलां म्हज्या साक्षान मस्तपटी सांगलां थंय एक राती हांवें चिंतलें हें जिवीत नाका या म्हळ्यार सोडण्या जिणींत व्यर्थ व्यर्थ म्हणल्यार बरी थोडे फावटी आमकां निरासपण पळया निरासपण सकाळां घेता आनी थोडे फावटी आमी म्हणटा तें गिल्ट जाय जाल्यार जिगुप्से जाता या अजीवघाताची चिंतपा येतात पूण म्हाका तें चिंतप येवना म्हळ्यार दूर आतां बेट्टा नुण्णा गे तुवें सांगलें बरें आशा येता म्हळ्यार काले हें म्हणून पूण त्या राती जेजून म्हाका आपडलो त्या खातीर तें हांव खंय धैर्य ना हांव रावलां जाल्यार उलयता जाल्यार तें एक पिंतूर आसलें जेजूचें तातूंत डिवायन मर्सी दैवीक काकुळतीचे 2 रेस येतात पळय तशें आनी तातूंत म्हाका 2 सवालां विचारलीं जेजून फ्रँकली तूं पाद्र्याप कोणा खातीर तें कोंकणी भाशेंत म्हाका आयकल्लें तूं पाद्र्याप जायनातलो खंय आसता आसलो तुमकां ताळो आयकलो हय हांवें जाप दिवन हांव रडटालो कितें म्हळ्यार हांव त्या राती मस्त तुवें सांगलें बरी एक अंतू आसलो कश्टांत तूं एक आसा म्हज्या खातीर तूं पाद्र्याप जायनातलो जाल्यार म्हजो व्हडलो धाकटो ड्रायव्हर आनी एक म्हजो भाऊ फॉरेनान बॅरिनान काम करता आतां अमेरिका बेजांत एक रिसेप्शनान म्हजे भयण सेकंड हँड PUC जावन नर्सींग केलें मुल्लारसांत आतां नर्स जावन आसा बाबान एक MSc केलें तो आतां कंप्युटराच्या वेबसायटाचें काम करता आनी म्हजी भयणी ती आतां काजार जावन संवसारांत हांव खंय एकलो ड्रायव्हर गी मेकॅनिक चडवता आमी हांगाचे आमी चड गल्फा गी बोंबयचे तशें हांव तितलें सारकें पूण देवान म्हळें तूं म्हज्या खातीर त्या दीस हांव बरो न्हिदलो जोडा त्या दीस न्हिदले बरें खंय न्हिदो ना दुसरे दीस उठलो उठ्ठाना म्हाका देवाचें उतरस परतून ताळो काड आनी वास इजाइया 40:10 भिये नाका हांव आसा तुजें सांगता घबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका मजत दितां हांव तुका आदार दितां म्हज्या जैत्यवंत उजव्या हातांत उखलून धरतां म्हळ्यार देवाची बासोणी म्हाका त्या पासून वाचलां हांवें सांगलें तकलेंत हांव आनी काळजांत हांव वाचच्या डिफरन्स आसा तें त्या दिसांतून म्हाका एक आशा कालेंगी म्हळ्यार आमी कितें म्हणटा जाल्यार पणस पिकुल्लो जाल्यार खंयचे बरी आशा येता न्ही काळया म्हणून एक दुकरामास फॉर्मुला राव आमकां तशें एक बायबल वाचया म्हूण हांवें कालें गेलो कन्नडा कोंकणी हिंदी इंग्लीश कालें पुरो दवरचें म्हाका मस्तो टायम आहलो मार्कार काडून घेवचें बरोवचें कोटेशन बरोवन काडून घेवचें 3-4 भाशेन बरोवन काडून घेवचें वाचचें कितें म्हणटात मनीस उतरा वरवीं जी येता म्हणटा सुमी देवाच्या उतरां काडा वरवीं न्ही थंय म्हाका देवान एक आनी एक थियोलॉजी शिकयली म्हज्या लायफांत आत्मिकाड बरें मेळ्ळें बरें टायम आसुल्लो टायम उपयोग करून देवान शिकयलें ताचे उपरांत थंय तो म्हाका टिके जॉर्जाची एक 10 म्हयन्यांनी 1 वर्सांनी एक कडा हळडेंत वळख जाली थंय तो आराधन करतालो ताच्या आराधन उपरांत म्हजें मीस आसलें तो म्हणलो फादर तुमचें मीस बरें आसलें आनी सरमो बरो आसलो म्हणलो हांवें थँक्यू म्हण थँक्यू म्हणनाका प्रेज द लॉर्ड म्हणलो जायत बरें प्रेज द लॉर्ड म्हज्या खातीर मागा म्हणलो ताच्या खातीर मागलें ताणें म्हज्या खातीर मागलें दोनी हात ताज्या हातान दवर मागलें एका लायकान ह्या जाका खातीर मागचें हांवें तशें खंय पळोवना मागतात ताणें बरें मागलें मागले उपरांत हांव त्या पळय आतां 23 साली न्ही त्या दाळा तो म्हणूंक लागलो फादर दर्शन ताका देवान दाखयलें म्हणना तुमी लाखांनी लोकांक सुवार्ता प्रगट करतात तुमी खंय देव तुमकां परगांवाक आपोवन व्हरता भारत गांवाक सगळे येतात मागणें बरो जाल्यार हांव आसलो कितें आसलोय म्हणलो आमकां आसचे 3 डिस्ट्रिक्ट दावणगेरे चित्रदुर्गा शिवमोगा त्या बाये भितर ट्रान्सफर मागीर रिटायर्ड हय गी भायर वचोंक जाल्यार स्टडीजाक खंय एक कॅन आणलो की कॅटेगरी काल जाल्यार आमकां रोमाक एक धाडल्यार नाजाल्यार सायंट पिटर सेमिनारीक धाडटात तितलेंच दुसऱ्या गांवांक ताचे उपरांत आमकां कर्नाटका वचोंक अवकाश मेळना इंडियाक वचोंक अवकाश मेळना आनी हांवें म्हळें इंडिया कशी आतां ट्रेन आसा भायर वचोंक पासपोर्ट आसा पासपोर्ट कोण करता म्हण विचारलें ताका तो म्हणूंक लागलो ताणें म्हणलें उतर पळया बायबल तुजो पासपोर्ट व्हेरी गूड आज सांगता जोडा 23 वर्सां जालीं व्हडवीक उलयना हांव देवान म्हाका 27 गांवांक आपोवन व्हेलें आनी यूथ मिनिस्ट्रीन म्हाका सुमार असले अवकाश मेळ्ळे पवीस सभेन म्हाका कर दिलें हें पवीस सभेचे वर्ते एक बेसांव सोमयाचें बेसांव आनी तशें थंय धांवटी के जॉर्जान एक म्हाका मोतींत एक केड घालो
तूं पदऱ्याप जालाय आतां काम ना म्हणटाय म्हजे वाटो पदऱ्याप ना रे तरी गे कितें म्हळ्यार लायक येतना सक्कड बी साहेबांनी म्हणचें सक्कड विगारांनी म्हणचें एका पदऱ्यापाक आपूण हाडणें ताणें म्हणचें तुमी म्हाका पदऱ्याप दिया म्हूण तशें हो म्हाका आपयतलो हांव वचनातलो कोणें पयण कर मोरचें त्या तांबड्या बसांनी कोण णव वरां न्ही जावं सांगता म्हाका पयण करचें ते दळा हें नातलें एक कडेन हांगा गंगोळी आतां आमच्या ह्या विनोदाच्या गांवाक आमी गेल्ल्या गंगोळी थंय रेतेर आसली तें घालें जालें त्या गांवांत रेतेर आसतना एक पदऱ्याप फुल्ल थंय म्हळ्यार पयलें परमिशन घेवन घालें हो पदऱ्याप येता तशें जालें थंय तो पदऱ्याप निमाणें भायर बी साहेबाच्या कावन्सिलान तो आसलो तें लास्ट घडये इम्पॉर्टंट एक मिटींग आसलें म्हूण ताका येवंक जावना ब्रदरान सुमार जाणां फोन केलें निमाणें म्हाकाय फोन केलें हांव फ्री आसलो पूण थंय 9 वरां कोण येता ताका हांव ब्रदर ट्राय करा मेनांतल्यान म्हाका फोन करा म्हणें ओ मागीर सकाळीं उठून फोन करता म्हाका हांवें काय एक 20 पदऱ्यावांक विचारलें कोणी मेळोवनात म्हाका तुवें हेज जेस म्हणालो हांवें म्हळ्यार म्हाकाय जायना ताका राग आयलो तुमी पदऱ्यावांनी सुवार्ता परगट करना जाल्यार म्हाका गाल्याक सुवार्ता परगट करचें हांव एक लायक आनी हांव दुसऱ्या गाल्याक विचारताय तुका जायते साहेबा म्हळें हात जोडले आनी थंय थावन नांगराक हात दवरलो फाटी हांवें पळोवंक ना तशें आमी येसुस्पर्शा पंगड आतां कितली वर्सां जालीं हो पंगड आरंभ जावन हें जावन एक 23 वर्सां जालीं म्हणत म्हज्या ह्या जगाच्या पयल्या दिसा हांव एक वर्स सोडल्यार 22 इयर्स हें मिसांव देवान आमकां करूंक एक सकत दिली आनी सुवार्ता परगट करूंक एक त्राण दिल्या म्हणून आतां तुमी सुवार्ता परगट करतात आनी तुमकां आतां एक फिरगस दिल्या वय आतां तुमचो फिरगजेचो लोक या तुमचे देसाचे वडील पुरा काय म्हणत पादरा इगर जेन्ना भोंवते आसतात आसा शीण आसा कितें नासतना मागीर शिदा कालाक फादर थंय बरें करताय थंय चड आक्रमण चलता खंय गी आनी तूं सोम्याच्या सुवार्ते पिकनीक पार्टी गेल्यार कोणी विचारनात सुवार्ते गेल्ल्या कोडले ओ ना कित्याक जाळ तें गुर्तू ना म्हाका तांच्या कडेन ती सारी जे न्हय मिसावाक मस्त अडकोळे आसतात जावंक पुरो एक बरो संदेश आसा पुरो वो अशें भायर वचून खंय सुखत गी म्हण न्हू चुकले आसात कॉंग्रिगेशनांत हांव चुकल्ले आसात मागीर कितें म्हळ्यार वो आकत नांव मेळटा आनी वो वयर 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 वचून सैतान टप्पा सकल घालीत जाल्यार फ्रँकलीन चुकल्यार ते काळाचें म्हणटात न्ही तें आसले जावंक पुरो मागीर थोड्यांक इल्लें होली जलसी म्हणटात न्ही पवित्र मोसर आसता वो येता पूण म्हाका सुरू आसलें इल्लें वचून सांगतालें वो ना DSCCन तशें अशें म्हणून मागीर मागीर गवळी बापांक समजलें आजे मिसांव कितें गी खालें गे म्हणून त्या खातीर सांगलें म्हाका पाठिंबो आतां गवळी बाबा तर सांगतात दुसऱ्यांक फोन करना पळय फ्रँकली नाका म्हणून जावंक पुरो तांणी म्हाका पाठिंबोय दिला ह्या जाकांनी थोड्या फावटी अशें जाल्लें आसा पूण म्हज्या DSCCच्या ह्या जाकांनी म्हाका मस्त मागीर तांणी म्हजें देणें पळयलें एक 2 नमूने देवाचे एक 2 नमूनेचे एक डुप्लिसिटी आनी एक सिंप्लिसिटी तो सिन्सियरिटी एक सिंप्लिसिटी पळयतात आतां पळयतना कळटा न्ही तांच्या कर्तव्यांनी तशें म्हाका मस्त अवकाश दिले तें आसलें आमचें तिखशें कारशें मिरसांग पुरो आसता तें आसल्यानंतर हांव चिंता खंय म्हणटार हाजेर खंयच्या पत्रार सुद्दां मारल्यार मात्र तें हांव चिंता आज हांव वचोन जाला जाल्यार तें सकट म्हाका प्रेराण जाला मुर्ती सोबी दिसता पत्रार मारल्यार मुर्ती सोबी दिसता आतां तुमच्या विशयान एक हांवें शीण आयकल्या म्हाका आज तुमी ह्या जाक द मॅन ऑफ गॉड अशें म्हणून खालीं कोणी उलयल्यार बट तुमच्या विशयान थोड्या ह्या जाकांनी थोड्यांनी कमेंट केल्या हांवें आयकलां खालीं म्हळ्यार तुमी थंयसर कन्नडान मीस करतात कन्नडान शर्माव दितात आनी गांवांत येवन हांगासर कोंकणीन शर्माव दितात आनी कोंकणीन मीस करतात पूण तुमकां कित्याक थंयसर जायना गी म्हणल्यार तुमचो लोकांनी शीण उलयलें हांवें आयकलां थोड्यांनी बरयल्लें आयकलां कित्याक फादर हें कित्याक अळे आमच्या DSCCची मेन भास कन्नडा ओके कारवार बेळगाम आनी हांगा इशीन येतना चडवत कोंकणी ब्रदर कोंकणी येना तो कन्नडान सांगता कन्नड समजता म्हाका कोंकणी येता हांव कोंकणीन उलयतां सारकें हांव चिंता हांव भाशे खातीर ह्या जाक न्ही जेजू खातीर ह्या जाक सुवार्ता परगट करचे जेजू खातीर कित्याक म्हळ्यार भासो देवान दिल्यो करेक्ट आतां हांव कोंकणी जावन जल्मला जाल्यार म्हजी सूख न्ही हांव कोंकणी जावन मरता जाल्यार म्हजी सूख कित्याक म्हळ्यार म्हाका देवान आमकां सगळो संवसारांत एक कितें म्हणटात सुवार्थ एक जागो खंय पयलीं हांवें पळयलां हांगाच्या ह्या जाक त्या तेलुगू खंयच्या आंध्राक वचून तेलुगू शिकले आसात मागीर पळय ते मिलारचे तांचे नांवां पळयतना आतांय सांगतात कितें म्हळ्यार युथांत आसलो न्ही ते सांगतात तुमचे मिलारचे बेंदूरचे वय आनी तमिळनाडांत तमीळ शिकल्यात हांव चिंता हें आमकां एक देणें मिसांवाचें एक देणें आनी भास एक माध्यम सोडल्यार तें उद्यम न्ही आमकां त्या भासे द्वारे आमी क्रिस्ताक रीच जावंक साथ जाता की आतां म्हज्या पिरगेजीन तमीळ लोक आसा म्हाका हांव तमीळ शिकलो
अक्षरां शिकलो हांव सेमिनारींत Very good. कित्याक म्हळ्यार म्हाका गोतून जालें हांव थंय येता म्हणून पळय आतां तांचे कडेन म्हाका तमिळांत उलयत मागणें थोडे फावटी ल्हान मागणें करूंक जाता आनी ती कुमसार सांगतना मलयाळम इल्लें येता तेलुगू इल्लें कितें म्हळ्यार म्हाका ह्यो सगळ्यो भासो मिसांवा खातीर करेक्ट त्या खातीर आतां खंय अवकाश आसा त्या भाशेनी आमी दिवचें तें एक साधन तितलेंच न्ही फादर मागीर शेण उलोवचें पळय ते कितें म्हणटा मोसाराले कल्ल उडूक म्हणटात करेक्ट तेंतूय सारचो रावलो ते विसारतात थोडे फावटी कितें जाता म्हाका बेजार आयकलें म्हळ्यार फादर आंबे खंय गोडशे मेळटात पळय वय. थंय टक्क 4 फातर चड पडटात खंय वय वय पूण एक ह्या जाका की अशें एक शिनू सारचें म्हळ्यार कळल्या आसता फादर हे आळे सायबा जेजू कुत्तू सोडलाय जेजू कुर्सायलो Correct. बैल्यांनी भितरल्यान आमकांय सोडटा ते फ्रँकलिना 23 वर्सां रावला जाल्यार फ्रँकलिनाची सकत न्ही 1000 लाखांनी लोकांचे मागणें आनी देवाची सकत कितें म्हळ्यार आतां थोडे फावटी कितें करता जोड हांव सांगता आतां म्हजो सगळो सरमव आसा तो सगळो सरमव आयकना तातूंत काल्यांक एक जोक सांगलो म्हळ्यार क्लिप काडलें घालें आनी थंय सक्कड एजाकान दुरसालें केल्लें आसा म्हजे कडेन एजाकांनी शेअर केल्लें आसा तांकां हांवें कावन्सिलींग केल्लें आसा आतां तुज्या कडेन कालेंय आसा जाल्यार हांव तुज्या कडेन बसून संवाद करने करेक्ट एका हेजाक विशयान बरयताय बरय नाका म्हणना तुका बरोवचें कालें म्हणटा वाक स्वातंत्र्य आसा म्हणून स्वातंत्र्य आमी ते दुरुपयोग करून नजो कुर्सार मारचें कुर्सार मारचें न्ही कितें म्हळ्यार आतां हांवें पळयलां कितलेशा तरणाटे एजाकान तशें बरयताना ते मागीर सोण सोडटात आतां म्हजेच सांगता आसलें थोड्यांनी सांगलें हांव आनी प्रिचींग करूं वचना सायबा हांव आनी युट्यूबार दिना साहेब हांवें म्हळें ना तूं जावं बरो सूख केल्यार ती द्वी आनी आतां एक म्हजी सूख आसा जाल्यार हांवें 12 पोटी आसा थोडी म्हाका एक दीस कोणी सांगता फेसबुकार तूं घाल्या फेसबुकार आसाय फेसबूक बंद कर वचून मागणें कर हो म्हजो वडील कांय करूं जायना हय आनी थोडे फावटी खंय हांवें केल्लें क्लिप काडून धाडचें तातूंत इल्लें आमकां कालें दुखोवंक पळोवचें तें पार्ट ऑफ लायफ कुरीस घे तुजो कुरीस इन्कार कर म्हजो पटलाव कर कालें करियेत एक दोग तेग तशें करतात म्हणून आमी आमचे मिसांव हाडे कालें आमचो अडकुळे मस्त आसात हे आज इतले रावचे जाल्यार अडकुळे मस्त आसात एटॅक्स मस्त आसात पूण धैर्य सांडूंक नजो करेक्ट धैर्य सांडल्या कुडल्या आसा पळय तुमी आतां एका पिरगा जयंती धैर्य सांडल्या कुडल्या तुमी आवटो आनी तुमच्या जिवितांत तितल्यानच तुमी ह्या समाजांत आसात समाजान तुमकां अटॅक करतात कितलेशे जाण attack आसात एकामेका पांय वडचें कॉमन जेजू न्हू पाद ತೊಳೆದದ್ದು ನಾವು ಪಾದ ಎಳೆಯುವುದು आता तुमच्या सवालान बारीक खुशी जाली म्हाका ते एक धैर्य आसाचें एकल्यान बरयल्लें पळयलें हांवें ताची चूक दिसत की म्हाका गुत्तना ते ह्या जाग्यान चूक केल्ली की ताणें केल्ली की हांव कोणाक उलयना म्हाका कितें अधिकार ना ताका वाक स्वातंत्र्य आसा तो बरयता आनी ताणें बरयलें एका ह्या जागा विशयांत वो पुलपुत्रीन रावून अशें उलयता नाटक करता ओवर एक्ट करता आनी लोकांची टिका करता ह्या पात्रापाच्या मांड्याक मारल्यार उणें घेवन बरयता फादर हें कळलें उतारी तातूंत हांव चिंता एक तुका समजल्लो व्यक्ती एक समजनातलो व्यक्ती समजल्लो व्यक्ती आतां हांवें तुका सांगलें आतां तो ह्या जाग ताका कळिता की ना हांव गोतू ना ताणें बेस्ट तो केदो व्हडलो रायटर जावं दी बरयणार जावं दी कोणीय जावं दी एक ताज्या कडेन वचून बसून उलय आनी एक ताजो सगळो शर्माव आयक थोडे फावटी आमी थोडे जोक सांगतलो तेल्ले रावयल्यात कित्याक म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार मागीर काले नेगेट हाडे सोम्याचे मिसांवा कडकळ्यो नजो करेक्ट थोडे फावटी कालें जाता आमकांय आमी मनीस काळीज आसा मन आसा आमकांय कितें म्हणटात फिलिंग्स इमोशन्स आसात केदां फिलिंग्स इमोशन्स अर्थ जातात ऑटोमॅटीक तें हांवें पळयल्लें आसा तें तुवें सांगलें हांवें पळयलां म्हाका गुर्तू गजल मागीर हांवें बसून सगळो सरमव पळयलो कालें संदेश आसा ग म्हणून संदेश बरो दिला थोडे फावटी कितें जाता जेजू केदाळे सांगतालो दारूण काळजाच्या न्हू कान आसून आयकनात दोळे आसून पळयनात जाता थोडे फावटी आनी थोडे फावटी आमी न्ही जावन भावार कान आसून केप्पे दोळे आसून कुड्डे आतां तुमकां शर्मा हांव सांगता कांय करूंक जायना म्हळ्यार ताच्या चिंता पळय हळे हांवें केदाळे सांगचें आसा कन्नडान मनस्सु सरी इद्दरे मनुष्य सरी इर्ताने आतां म्हजें मनस्सु मोनून तूं समाना जाल्यार हांव केदाळे तुज्या कडेन सुखीत तूं सोदून काडून पळयता जाल्यार आतां विकार म्हजे कडेन मस्त सुखी आतां हांव कांय होली बाकी हो न्हय फिरकस घर म्हाका थोडे वेळ गाडी हाडटा ते आतां आमी सोमार खाण घेता तें कालें करचें सोदून काडचें खंय खाण आमची मर्यादा आमी काल्याक खाण घेवचें एक आनी तुजें ह्या जाग तुजें आनी देवान आपयलां सक्कट सोडणें जावं बरो मिस्टेक करना म्हण सांगना बागेंत वयर पडलें म्हण हांवें सांगना आमच्या कडेन असकत काय आसा तुमच्या कडेन आसा सगळ्या कडेन असकत काय आसा हय तीच काण घेवन तान तूं म्हाका खंय मायलेज मेळटा म्हूण पळोवचें हांव वळें
ताजे तितल्यान दुरंत दुसरें खंय ना संवसारांत. आजकाल थोड्यांचे उलोवणें कशें म्हळ्यार तुमकां ह्या जागो जाय, मागणें करतलो जाय की डान्स करतलो जाय की दूर सोतलो जाय की हे शर्मावार गरजा गे फादर. आज म्हणजे पयले सरमावत हांव आज मुसर हांव एजेल जाल्यार सेमिनरीत हांव न्हू हांवें घेतलां म्हजे एक काल्यांक म्हळ्यार कोणी सांगून दित तें हांव नेगेटीव जावन घेना. म्हाका गाडी दिल्यार वडना तातूंत कालें म्हणलें पॉजिटीव आसतालें आमचे हितून हांव तें घेतां. आनी आमी दिजें देवाचें उतर आमी ह्या जाकांनी तें समजून घेवचें. कितें म्हळ्यार लोकांनी सांगलें आसा पयलें काणयो आनी बरो सांगतना ताजो सरमाव बरो आसलो मोतीन कांय उरोवना पूण देवाचें उतर सांगतना फादर देवाच्या उतरान गूण जालें म्हाका जालें म्हाका कित्याक म्हळ्यार तें पवित्र न्हू न्ही. त्या खातीर हांवें कालें म्हणजे ती 10 मिनटां जावं दी 15 मिनटां जावं दी ती तिनी वाचपां आमी एक्सप्लेन केल्यार बरो लोकांक कांय व्हडलें ताका एक शिकचें म्हणना. देवूच एका हप्त्या पयलें बसोन चिंतल्यार देव दिता बरोवन काणयोन तातूंत कालें सांगलां कित्याक सांगलां आमच्या जिविताक कशें लागू करी जाय आनी एक ल्हान मागणें केल्यार बरो खंडीत ती एकच जाता. त्या खातीर हांवें म्हणजे देवाचें उतर सोडून आमी भायर वचोन वचो. करेक्ट. आज आतां ह्या जागांक थोड्यांक इतलें बेजाराय जाता थोडे ह्या जाग जातात थोडे ह्या जाग जातात आनी अर्द्या वाटेर थोड्यांक म्हणटा ही जिणी म्हाका नाका हांव आनी एका वाटेक येता पूण हातूंत कळ्ळें लोकांक संदेश मेळटा फादर काले मेळटा. पयल्या सवालांत विचारल्यान एक पॉयंट हांवें सांगचें जाल्यार आमी सरमावांत टॉंट दिवन नजो कोणाकी. टॉंट म्हळ्यार डोस धरून कदाळे धरून नजो सांगूंक आसा बायबल आदारीत काल्यार सांग तूं पूण डोस धरून वचोन नजो. हें तुवें विचारलें सवाल आसा तें व्हडलें ट्रॅजेडी कितें म्हळ्यार हांवें पळयलां मस्त एक्स पाद्र्याब एक्स सिस्टरां थोड्यांक म्हाका खंय कळीत आसल्ल्यांक रावयल्ल्यान देवाच्या सक्त्यान हांवें गेलां तांकां वचूंक आनी थोडे म्हजे ओट्टू सुवार्थेक आयिल्लेच आजो सोडून वचून संवसारी जिणेक गेल्यात. तें कालें म्हळ्यार ह्या जागी जिणी जिवंक तितलें सुलभ ना. करेक्ट. सांव पावल सांगता तुमचें देणें मातयेच्या कोळुसिलान दिलां मोडकेंत ती मोडकी सांबाळीचे ती फूट येता ज केदाळे जाता गुत्तू ना. आमी हर एक दीस प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार हांवें म्हज्या ह्या जागी जिविताच्या आमचें पर्सनल प्रेयर पडटाना आमी पडटा. म्हाका कन्वेन्शनांत वचून लोकांनी मागोवंक सुलाभ ही गरजेंत लोक आसा पूण हांव म्हज्या जिवितांत वैयक्तीक पर्सनल प्रेयर म्हजो संबंद देवा लागीं कसो आसा. द डिपर द युअर पर्सनल प्रेयर द ग्रेटर द ब्लेसिंग्स. कितलो गुंड आतां हांव सुवार्थ प्रकट करता पूण हांवें मागना जाल्यार करेक्ट हांवें कोण तुका घेवन तेर्स म्हणा हांवें तेर्स कोण म्हणून तेर्स म्हणना जाल्यार तशें केदाळा आमी पर्सनल लायफ वचून खंयी थोड्याक एक एडिक्शन सुरू जाता. आतां एडिक्शन आमकां मोबायलां चाट ह्या मोबायलांत कोण केदाळा कशें कॉन्टेक्ट करता कोणीय पळयना आनी थंय कालें जाता मोत घुंवता. आदीं पुरो कितें आसलें म्हळ्यार टीव्ही आसल्यो टीव्हींत सकाळ सकाळ बसून हय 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 पूण ह्या साकाक टीव्ही एकलो पळोवचें न्ही न्हय. ताच्या उपरांत जावं पुरो टीव्ही सांगता मागीर आनी कितें ताच्या उपरांत हें सोशियल मिडिया व्हडलें इम्पॅक्ट घाला. कितें म्हळ्यार तुका कोत्ता एट्रॅक्शन डिस्ट्रॅक्शन आमी मनीसच त्या खातीर कालें जालें थंय हांव चिंता खंयी एक तांकांय एक संवसारीची ओडणी त्या आपोवणें मेळ्ळ्यार त्या आपोवणें दवरून घाण घेवचें आसा पळय तें आमचें. आतां म्हाका मेळ्ळें हांव 23 वर्सांचो पाद्र्या म्हणून होगलीक करून बसल्यार फाल्यां पडल्यार पडलो मिडल एज क्रायसिसान पडल्यार पडल्यात 50 वर्सां 60 वर्सांनी सोडून गेल्ल्यात गवळी सोडून गेल्ले आसात ह्या जाग सोडून गेल्ले आसात रिलिजियस प्रोविन्शियल जनरल जावन सोडून गेल्लीं आसात. हे एक व्हडलें एक कितें म्हळ्यार आमच्या सक्तेचेर ओंदवून ना आमी सुमयाच्या सक्तेचेर रावल्यार सुमी आमकां हात सोडिना. हांवें सांगलें देवाचें उतर आज हांव रावलां जाल्यार फ्रँकली मस्त सकत वीक म्हजें तें उणेंपण सकट आसा. हांव चिंता तें देवाच्या उतराची सकत आनी सोमयाची कृपा हांव तें आमी केदींच सोडूंक नसो सोडूं नसो. करेक्ट फादर. आमकां ह्या जागांक जावंक पुरो आमी चिंतीचे आमी चड खंयच्या एका फॅमिलीक एटॅच जावन रावूंक नजो. करेक्ट. व्यक्तींक एटॅच जावन रावंक नजो. कालें जाता सोकास जावं पुरो कॉयर ग्रुपाक एटॅच जावन रावंक नजो. तरणाटी चेडवां आसूंक पुरो एट्रॅक्शन डिस्ट्रॅक्शन म्हळ्यार त्या खातीर आमी सोमयाक चड एटॅच जावन रावचें. तें कालें जाता थोड्या पटीन थोडीं इल्लें म्हाका चड महत्व दितना तें कालें जाता हांव कोणगी म्हणून आमी चिंतून थंय पडचें संभव चड. करेक्ट. हय त्या खातीर आतां म्हाका खंय गल्फांत गोत्ता थंय गोत्ता हांगा गोत्ता मागीर कालें जाता ओडणी येता आमी एक मनीस या सोडणी म्हूण कांय जायना म्हणल्यार आदीं पुरो सोडणेचें म्हळ्यार एक भारी एक सोशियल शेम आसलें. आतां शेम कांय ना कॉमन जावन गेला. आतां तुमी आतां दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाचे एक आत्मीक निर्देशक आनी दिव्यवाणी चॅनला खातीर
सगळें बायबल जावं दी, तुमचें मेसाचें बलिदान जावं दी, सगळें त्याग केल्ले व्यक्ती. स्पेशली हांव तुमकां म्हणटा कोरोना आयिल्ल्या वेळार हर एक दीस म्हणले बरी तुमी तितल्या कामां मदें, युथा मदें, तुमचे रेतिरे मदें, तुमच्या कामां मदें सगळें सोडून लोकांक तुमी सुवार्थ प्रगट करतले. कशें साद जालें फादर हे? अळे हांव न्ही जावन आज प्रेरण जालां जाल्यार लायक जॉर्ज म्हळें तुमकां, दिके जॉर्ज वय सबार लायक अद्वारी ह्या कोडयाळ DSCCन येतना ऑलविन मस्करेन आसा न्ही बर्डी बाई, तशेंच वायट आसा न्ही कॉरिन रस्किना, स्नेहाला सो जोसेफ, तिसल्यान पावलो सो हांव लायकां पळयतां, लायकांचें कमिटमेंट पळयतां. आतां जोसेफा फाटल्यान 1000 लायक आसात ह्या DSCCन. करेक्ट. वायट डॉसा फाटल्यान 1000 लायक आसात. वय तशेंच ह्या लायकांत एक हें देणें आसा पळया. आज सबार हाच आनी एक तुका सांगचें आसा, आमी सकल बसता आनी लायक प्रीच करता, आमी आयकता तांकां. करेक्ट. पळय देवान खंय ना खंय विसलां पळया. एक संतोशाची गजाल, हांव ह्या रिजनांत लायक मदें काम करतां. लायक थंय म्हण तांकां कमिटमेंट. अळे हांव फूल टायमार, तांकां भुरगीं आसात, बायल आसा, बिजनेस आसा, तांणी टायम दिवचे जाल्यार, तांणी नायट विजिलांक येवचें जाल्यार आमी फूल टायम वचून हांव कालें करतां सगळो दीस. करेक्ट. ते दळ हांवें कितें केलें, हांवें ह्या लायका पळयलें. हांव म्हज्या हरियका रिट्रीट सेंटरांक, हरियका चॅनलांक म्हाका मुजेंच म्हणलें खायना, म्हाका सक्कड मुजीच. हांवें पळयलें विनोद गंगोळ्ळी एक ताजे भुरगे ते पुरो मोगाचे जाल्ले म्हाका, आनी आमचे रेथेऱ्यो थंय हांगा शूट करताले. तशें ताच्या कुटुंबान एक चॅनल आरंभ केलें, दिव्य वाणी लायव्ह म्हणून. वय आतां कमर्शियल करी येतें ताका, दुसऱ्या खंयचेंय करी येतें, पूण ताका एक आशा आसली सुवार्थ प्रगट करी जे मस्त पाद्र्यावांनी ताका पाठिंबो दिला. आनी ताच्या द्वारे हांवें चिंतलें ह्या द्वारे एक सुवार्थ. आतां कालें जालें रेत्यो बंद जाल्यो कोविडा टायमार. म्हाका ते पर्यंत युट्यूबर अशें पुरो येता म्हाका गुतून जातलें. आनी मोबायल तुका सांगलें न्ही इतले उपयोग आसा म्हूण म्हाका गुतून जातलें. आतां इतलें रेकॉर्ड केलां जाल्यार थोड्यांक तुमच्या खंयचो डिजिटल कॅमेरा गी, खंयचो लाखाचो कॅमेरा रे, कांय ना. एक म्हजें मोबायल आनी एक लायट आनी म्हजें रूम, ताका एक ग्रीन स्क्रीन घालचें. तातूंत सगळो कोंकणी 27 बूक हांवें दिल्यात, 27 बुक्स, 193 एपिसोड दिल्यात हांवें. व्हेरी गुड. आनी हांगा आमची सिस्टरां वामांजोर SRA सिस्टरां आहात, थंय येवन हांवें हर एक कोविडा टायमार मीस आनातली. आतां हांव लायव्ह दिवंक वचना, कित्याक म्हळ्यार तांणी इगर्जी वचचें. आतां ऑनलायन मीस पडोवचें न्ही, तांणी वचचें. मेळ्ळें चान्स म्हणून घरांत रावता. हय घरांत रावता, रावली आसात आतां. त्या खातीर हांव त्या दाडा 3 कन्नडा, कोंकणी, इंग्लीश भाशेन दितलो आनी आमकां वो ताच्या चॅनला द्वारे घालतलो. तशें म्हाका कितें आमचे भुरगे ते तरणाटे आनी ताजी बायल सक्कड सांगाता मेळोवन एक मीस हांव करतना आतां तातूंत एक पाठिंबो दिया, एक जेजू खातीर कितें म्हणी एक सुवार्थ प्रगट करया. आनी ह्या घरा आसतना ह्या कोविडा टायमार तांकां एक बरोसो दिया म्हणलें एक म्हज्या मतीक देवान झळक घाली. तशें जाल्यार हांव कितें करतलो, म्हाका ही टायम आसलो, आमी क्वॉरंटायन भितर थंय रुमान बसून करचें घालें, इल्लें शटल खेळ्ळें पुरो जालें, मागीर इल्लें खालें केलें पुरो जालें. कालें आयको म्हाका तें बरो TV म्हज्या कडेन ना, पयलें वेळ आसलो त्या दाडा म्हळ्यार भितरच आसलें न्ही आमी. त्या दाडा हांवें कालें केलें, दिसाक 4 वरां 5 वरां रेकॉर्ड करून धरलें. एक कालें हांवें तुका सांगलें न्ही, बायबल वाचतना एक आयस्क्रीम खेळया म्हणल्यार बरी आशा येताली, हांगा करया म्हणून एक आशा देवान उमेद घाली म्हज्या बरी. त्या उमेदीक मदें कोरोनाय आयलें, कोरोनान 1 म्हयनो आमकां स्टॉप केलें, जाल्यारय सोडून हांवें कोरोना उपरांत वाचला जाल्यार सुवार्थ प्रगट करूंक वता म्हणून देवलोन. खंडीत. हय समियाचें एक बेसांव. तेणी फॅन्टास्टीक वाद न्ही ती एक बारी खुशी. कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार विनोद गंगळी सरान म्हजे कडेन सांगलें आसा, आमचो एक मोगा आसा आत्मी निर्देशक. आनी हांवें म्हाका मागुल्लो व्यक्ती म्हण हांवें केदाळे हांव सांगता तुमकां, केदाळे म्हाका तुमची एक खुशी जावची. म्हाका केदाळे आतां सुवार्थ प्रगट करतात, हांवें कितल्या कार्याक आयिल्ल्या वेळार तुमच्या आतां कुटुंबान थोडीशी कार्य हांवें MC केलां. आयिल्ले बरी ती येवन माथ्यार हात दवरतात, मागतात, एक नितळ लोक घालून व्हडलो पुरीस काडून येतात. थोडे ह्या जाक कोणाक दूर समजे न्ही, थोडे ह्या जाक पॅन्ट शर्टार येतात, ते कळना ते ह्या जाक गी थोडे पळोवंक सुबितात फिल्म एक्टरा बरी तुमचे बरीत. आमकां थोडी बिटी सांगूंक जायना फादर. ते एक बरी विचारता तुमी पाद्राक घेवन, तो तसो दिसता पॅन्ट शर्ट घालून, म्हाका कळना तो पाद्राक, पण तो एक्चुअली लायक तो. आतां धैर्य मेळना फादर आमकां, कांय करी आमच्या जाल्यारच्या MCची कयली गत करी. तें हांव सांगता, हातूंत सूख वळखोवच्यान कांय सूख ना, आमचें उणेंपण, आमचें उणेंपण. कितें म्हळ्यार म्हणजे आमच्या जाल्यारचे सूख गी न्हय, तुमचे खंडीत सूख ना, सूख आमचीच. हांव ह्या जाल्लो कोणा खातीर, सोम्या खातीर आनी लोकां खातीर. हांवें प्रोग्रामाक येताना लोभ घालून गेल्ल्यान म्हाका कांय उणेंपण ना, म्हाका चड आशिर्वादां मेळटात. ते आसल्यांक आशिर्वाद हांवें दिवयेत. थोडी प्रोग्रामां तुजें कुटुंबाचीं ती सोड, पब्लिकाक येताना म्हाकाय सांगलें आसा, मस्त ह्या म्हज्या कोडयाळांत म्हजे मस्त मित्र आसात,
फादर आमी बेश्टे तांकां विचारचें हांवें लोप घालण्याची पॅन्ट शर्टाचे म्हण लोप घालना फादर तुमी आनी एकलो आसतलो तो जोर करतलो राजेश मोडीबद्री सांगचें लोप घालना शिवाय येवंक ना तशें तुगे जाल्यार जोर कर म्हणचें म्हाका कितें म्हळ्यार इन्स्पिरेशन करेक्ट हांवें चिंतलें हांव थंय लायक जावन तुमी म्हाका आपयलो जाल्यार काल म्हण आपयला ह्या जाग म्हण आपयला न्ही Correct. आतां गेल्ल्या कुठल्या तुका पळयलें कडे ते मागण्या करूं सांगतात आनी लोबो आमकां म्हाका बिशप जेराल्डायजो क्लबोन सांगलें उतर रोडास येता हांव युवा जाणां मदें वावर करतना शिवमोगान तुवें सांगलें तर आनी कितें नाटो आसलो आतां इल्लो मोठो जाला खावचे चड जाला गोत्तू ना ओके ताणें केलें म्हणल्यार आळे तूं युवा जाणां मदें तूं यूथ न्ही तूं ह्या जाग हर एका प्रोग्रामांत एक उडास दवर म्हणजे एडवायस तुका लोप घाल नोस व्हेरी गुड त्या धाडा सांगलें बी सायबान जावं पळय हांवें बी सायबा ओबे जायचे ताचें इन्स्पिरेशन करेक्ट ताणें इन्स्पिरेशन दिल्लें आनी एक कलेग आमी सोशल प्रोग्रामाक गेल्ल्या थंय बी सायबान पळयलें त्या दिसा आमी लोप घाल नसों ना बी सायबान मेरे मेसेज घाली आतांचो बी सायबान घाली मेसेज आय हॅव नॉट सीन यू विथ द कॅसेक प्लीज वेअर द कॅसेक हांव म्हाका राग येवना ताणें करेक्शन केल्लें म्हणजे करेक्ट कितें म्हळ्यार हांवें त्या सामाजीक प्रोग्रामाक लोप घालून सज्ज आसलें आनी म्हजी ती जबाबदारी आमी कितें जालां म्हळ्यार आमी मॉडर्न म्हणचेंचें आमी कालें आतांचो संवसार लोभ कोणी लायक करना म्हणचेंचें हांव तुका सत्य सांगता जोडो ह्या लोभाकाची मर्याद पॅन्ट शर्टाक ना हांव खंयच्या DCच्या ऑफिसाक वचून दी खंयच्या DDPच्या मस्तू म्हाका ह्या सरकारी दफ्तरान कामाक वचूंक आसा मस्तू कितें म्हणजे लोप केल्यार ते रेस्पेक्ट चड पयलेंचे हांड दवरतात गुरुगळू म्हळ्यार कितें सांगता करेक्ट आमच्या गांवांत अध्यात्मिकता आसा करेक्ट स्वामीजी गुरुगळू तांकां मर्याद आसा पळय म्हणजे खंयचें काम आसलें व्हडले व्यक्ती लागीं वचोंक आसलें म्हाका हांव लोप घालून गेलो गेल्ल्या कुडले तो व्यक्ती दिसोन गोवोरमेंटान तूं अक्रिस्तांव तो म्हटलो घरा घेतात नमस्ते गुरुगळे म्हणलो न्ही आमी कशें सर गुड मॉर्निंग म्हणटा गेल्ल्या कुडल्या ताणें केळी हाडून दवरली हांगा कोणी घरा कोणी ना दिवंक ना केळी घाया फादर म्हणलें कितें आयल्यात फादर म्हणलो आमचे इस्कालचे प्रॉब्लेम आहले क्लीन प्रॉब्लेम ताका सांगलें मागीर म्हणलो हांव पळयतां तुमी येजे म्हणना हांव पळयतां म्हणलो हांव तेन्ना पॅन्ट शर्टार गेलो जाल्यार आतां कितें म्हणटा इस्काल म्हजें न्ही म्हाका हांव थंय मॅनेजर जालां जाल्यार इस्कालाक म्हाका ओर्दू दिल्ल्यान हांव त्या DCC ह्या जाग जाल्ल्यान हांव थंय मॅनेजर खंयच्यो नेक्स्ट म्हाका बी सायब काणे काडलेचे फिरगजे घालूंक पुरो हांव थंय मॅनेजर ना पूण हांवें मिस हांव सुमयाचें त्या खातीर हे म्हजो लोभ सुमयाक साक्ष जावचो संकेत करेक्ट म्हाकाय सांगलें आसा जोडू कितें म्हळ्यार फादर आमी एका रोसाक गेल्ल्या 2 जाण आसले ते बेसांव दितना बेसांवी दिवना म्हाका बेजार जालें तांणी सांगता नाळे एका ह्या जाका विशयान बरयतना एका विशयान सांगतना आमी संतोश पावूंक जायना हांव ह्या जाक न्ही म्हजो तो भाव न्ही तो करेक्ट आतां DSC जावं पळय कोण सकल पडलो म्हणटाना आमकां आमचे तर क्रिस्तांव लोक न्ही आमी संतोश पावोवचें तर न्ही तांतून न्हिजोन बेजाराय जाता आनी आमी तें तिदून नाळे आमकां आमी तिदवूंच्या कडेन आमी तिदवून खाण्याचें आमी कांय हांवें तुका सांगलें सरकारान पडलें मनीस न्ही आमी तिदविना जाल्यार आमची ट्रॅजेडी करेक्ट आतां लोक आमकां करेक्ट करता Correct. आमी लोकांक करेक्ट करना मागीर आमी पॅरिश कावन्सिलाक करेक्ट करना ते आमकां काय सांगतात Correct. हें कालें म्हणजे दिवचें घेवचें अरे बरें मन खंय आसा थंय बरें शेत आसता करेक्ट बरें मनून तूं ना जाल्यार आमी झगड पड न्हू आमी एकामेका फातर उडोवन पडल्यार आमचें जी हांव तोडलो म्हणल्यार आनी देवान एकच लायफ दिलां जोडा आतां जालें आतां तूं पोर हुशार नातलोय गेल्लो जाल्यार फाटी नातलोय आतां हांव कोरोना जावन 12 दीस आसलो आज हांगा हांवूय आसतो नातलो तर एक जिवीत दिलां कितें बरें करचें आमी बरें कितें विचारतना एक सवाल आयले म्हाका इमिडिएटली आयले हुशार नातलो तुमच्या जाल्यार मागण्याच्या महान मागण्याच्या मनशांनी मस्तू जाणांनी म्हजे खातीर मागलें सगळ्यांच्या मागण्या बट तांतू थोड्यांनी संतोश पावले की फादर संतोश पावले की दूख येता म्हाका पूण संतोश पावले की वाची आनी मारना शीदास कोणाक बेजार जाता म्हणजे म्हज्या आतां जिवितांत न्ही हांवें चिंतलें वो आनी MC करूंक जायत गी कितें म्हळ्यार तुका जाल्लें तें ट्रॅजेडी म्हाका कळ्ळें कित्याक आमी ह्या फिल्डांत आसल्यान आनी जावं म्हण तुज्या कोणें थोड्यांनी रोडोन फोन केल्लें म्हाका आरे हांव मस्त MCंक पळयता हांगा म्हाका खुशी तांकां देवान दिल्लें देणें तें म्हाकाय भोगलें वो आनी सोमान जायत की हाका उलोवंक जायत की कितें म्हळ्यार तें आयिल्लें पळय तें वादळ तितलें सुलाभेचें न्ही करेक्ट हय तें बट ते हांव तांकां खंयच्या नांवान उलोवचें म्हाका कळना बट देवान आज ताका सांग सॅडिस्ट म्हणटात सॅडिस्ट म्हळ्यार कितें म्हणटा तुका तुज्या दुखांत हांवें संतोश पावचें जेसून सांगलां तो तुजो दुस्मान जावन दी ताजो मोग कर आज तूं सांगताय
ह्या देवाचें उतर जर तर आमकां समजलें जाल्यार आमी कोणाच्या आतां कोणीय व्यक्ती जावं दी, तो हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव कोणीय जावं दी, किंवा तो व्हडलो पॉलिटिशियन जावं दी, तो मेल्लो बरो म्हूण आमी सांगून नजो, ताका देवान बुद्ध शिकयली म्हूण आमी सांगून नजो, कोणाक सांगून आमकां आमी कोण जड्जी करूंक आमी कोण अधिकारच ना. एक स्वास म्हजो आनी तुजो गेल्यार आमी खंय सायबा. करेक्ट. आमी काल्याक झगड पडचे हळे खंयचेय आमी कॉम्पिटिशनाक सुरू केल्यार तें पडटा, कॉपरेशन जाल्यार उरता. करेक्ट. आमी एकामेका सहकार दिवन जाल्यार सोसायटी बरी जाल्यार आमी बरें आसाचे न्ही. करेक्ट. म्हजें चिंतप तें. हांव कितें म्हळ्यार आतां एकलो म्हाका अशें म्हणटा तशें म्हणटा, हांव त्या नेगेटिवाक एक नेगेटीव म्हणलो तुका ना जोडा म्हज्या लायफान. कोणें म्हाका गाडी दिवन दी, कालें करून दी, पॉझिटीव कितें हांवें बरें करूंक नजो, कित्याक तें बरें जावंक नजो. शिकूंक मेळटा तुमकां. मस्त मेळटा. आनी कितें करचें, हें मारले फातोर पळया कशें स्टेफानाक सर्गा केलें, फातोर हें करगाण गे, येणी माडी व्हडली निसण करगाण गे न्ही. कोणाक सोडलां, खंयचे आमच्या सालोरेस बाबा सोडलां गी, बस्त्यांव सोडलां गी, कोणाक सोडूं ना. सगळ्यांक हें कितें म्हणटा तुवें सांगचें सोमा. आनी तें तशें पळय हांवें म्हणचें तें सॅडिस्ट लायफ एक डेंजरस लायफ. हिनी एक इंटरव्यू गेल्ल्या वेळा म्हाका विचारलें, तूं हुशार नासल्या वेळा संतोष पावले व्यक्ती मस्त आसले म्हणून. म्हाका भोगलें बट हांवें देवाचेर सोडलें. हांवें कित्याक म्हळ्यार मागणें खंडी जावन इम्पॉर्टंट जावंक पुरो. आमी थोडी फावटी म्हजो एटिट्यूड बरो आसना, हांव इरागिश्ट, हांव भाग्यवन न्ही, खंडीत भाग्यवन न्ही. आतां तुमकां निमाणें क्वेश्चन विचारता, चड वेळ ना म्हाका, एकूच म्हजो घंटो. तोंड पडटा खुशी जालें म्हाका. कित्याक म्हळ्यार कुयेत दवडलो ह्या जाग्यार कोण आयल्या रे, म्हजें क्वेश्चन इल्लीशें टाग फॉर आसता दत्त, आनी तुमकां ती विचारलां दत्त हांवें. आतां आनी तुवें सांगलें तेजें पयलें क्वेश्चन पयलें, जेजून एक मागणें केल्लें खुर्सार, बापा ते कितें करतात ते नेणांत तांकां बुकशी. खालें जाता जोडा, हांव कथोलीक जाल्यार पावना. म्हजी कथोलीक जिविताची शिकोवण म्हज्या जिवितांत आसाचें. दोतोर न्हू म्हणटा आमी, दोतोर म्हणून आमच्या बापान नामान मरे मात्र न्ही, ते PUC धावेन मुग्धना लायफ लाँग आमकां दोतोर नासा. आतां हांव सेमिनरींत डिग्री PUC जाली म्हजें जालें आनी हांव पुरो कोत्ता म्हण येवन पाप इंजिनियर लोक आसा, शिकुल्लो लोक आसा म्हज्या पिरगजीत, तांची माहिती हांवें हाडून तांचे जावन हांवें शिकचें. आनी अशें पुरो येतना हांवें सांगचें एकच, जेजून सांगलें जेजूची वाट पळय, क्रिस्ताची वाट आमकां सगळ्यांक शिकयल्या. थोडे फावटी काम जाता इल्लें तांच्या संवसारांत तें आसता, अशें पुरो जाता आतां. पूण तेंय आमकां धैर्य जायचें, सखत जायचें, बोळ जायचें, आमी उठचें आनी चलचें. करेक्ट. जेजू कुरीस काडून पडटाना उठोन चलोवं चलचें. तें बॉल तांकां मेळना आनी तुमकांय आसा ह्या जाका. आतां तुमच्या विशयान विचारता, आतां तुमी कितल्या गांवांनी येदोळू तुमी रेतीर दिवंक सगळ्या वेगवेगळ्या गांवांनी अमेरिका पोरीक कॉल करता, कॅनडाक गेल्या. कॅनडा आसलो आमकां म्हळ्यार हाडे कॅनॉनिकली 1 म्हयनो राजा आमकां सगळ्या जागांक, स्पेशली डायसिसान ह्या जागांक 12 म्हयन्यान 1 म्हयनो राजा आसा. ती आमी काणगेत केदाळ्या काणगेत, कितें म्हळ्यार सगळे वर्स काम करता तांकां एक मदीं चड त्या जागा खंय भायर तेंचे भाव भयणी खंय आसात थंय हांगा वचून येतात, ह्या वचून येतात. रेतीचे सांगे 15 दीस राजे. तशें ह्या राज्याच्या दरम्यान थोड्या कडेन हांव गेल्लो आसा. मागीर मिसावांक म्हाका आपयलें गल्फाक थोड्या युथच्या प्रोग्रामा पुरो हांव गेल्लो आसा. त्या दाळ आमकां वचोंक परवणगी, आनी खंय गेल्यार आमकां परवणगी गोवळी बाबा दिजेत. खंयचो ह्या जाकी ताणें खंय वचूंक गोवळी बापाच्या परवणगे विणे वचोंक जादत ना. त्या खातीर गोवळी बापाच्या परवणगे विणेन तुमच्या कानूनलो तो तशेंच आसा. कानून आमकां कितें म्हणटात कशें आमच्या भारतांत कानून आसात, आमच्या ते कानून आसात. आमकां जाय जाल्ले बऱ्यो करूंक ह्या जाग न्ही. आतां मस्त म्हाका ते दिल्लें आसा गोवळी बापांनी ह्या जागांनी, आमी घेचे. आमी ते रायट स्पिरिटान घेना जाल्यार पळय तेन्ना आमी समस्या जाता. अशें देवान म्हाका साबार गांवांक कर्नाटकाक थंय हांगा युथांत आसल्या निमती म्हाका वचोंक अवकाश मेळ्ळो म्हण येता. देवान ते बरो अवकाश दिल्ले. म्हळ्यार हांवें एक 2001 हांवें एक वेबसायट त्या दाळात आमकां मुडबिद्रे विन्स्टन मास्करान आसा आमची आरंभ केल्ली. इल्ले तातूंत आमी म्हजें बॅच असो. हां ओके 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 हां तशें तातूंत पुरो आमी अशें ही माहिती आमी पुरो तातूंत घालची. फादर आतां निमाणें सवाल विचारता, इल्लें हाडूंक जावंक पुरो तुमकां, इल्लेशें हाडूंक तुमकां मायन कोडू वखद दिल्लें काय लागलें म्हळ्यार तुमी एक येसाक जाता आसतना सगळें कुटुंब सोडटात, सगळ्या व्यक्तींक सोडटात, आनी एक आंगवण करतात केलें म्हळ्यार दुबळीकायचें आंगवण. वय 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 निमाणें हांव तुमचे विचारतां, तुमचे मदलो आतां कन्नडाचे या कोंकणीचे या हांगाचे म्हळ्यार सगळ्यांच्या मदलो बांद कसो आहा? एक सांगणी आसा, एल्लार मने दोसे तुता नಮ್ಮನೆ कावली तुता म्हणून. हां सगळ्यांच्या घरा पोळ्यांक दोंपळे, आमच्या घरा कायलेक दोंपळे. हांवें सांगलें चड उणें पुरो कडेन आसता, पूण आमी कशें आसा तशें दुसऱ्या जाग आसतात. आतां म्हणजे DSCंत कोंकणी उलोवचे आसात, कन्नड उलोवचे आसात, तामीळ उलोवचे आसात, मल्याळम उलोवचे आसात. म्हाका 60 जाणां ह्या जागा वटूंक बरो बांद आसा.
आनी हांव तांच्या विशयान बरें उलयतां ते तुमचें बरें म्हणून वय वय आनी कालें कोत्ताय हें पॉलिटिक्स केदाळे रिगले आमचे मिसांव पडटा बांद तुटता आनी आमी खंय उमकळो नासता ह्या खातीर असं ना म्हणून सांगना हांव सुमार DSCCन ते गोवळ्यांचे प्रॉब्लेम आसता हांच्या ग्रुपिजम आसतात सैतान कितें करता तो सोडना तो कोणाक हांव पाद्र्या म्हणून वगेत बसना तो लोप गेलो फाटल्यानी पडटा पडटा तांच्या फाटल्यान फस्ट थंय पडचें जालें मागणें काही आता सैताना कशें हाका सकयल घालया कशें तें आसता तेका तर हांवें सांगलें न्ही पर्सनल प्रेयर मागणें आनी आमी कशें त्या स्पिरिटान जियेता तें गरजेचें आतां हांव चिंता म्हज्या DSCCन पुरो म्हजे भाव म्हज्या याजाक म्हजे भाव न्ही ते म्हजे सांगता एका जितोर आसा 3 वर्सां हांव न्हू तो म्हजो भाव म्हूण चिंता हांव दुसऱ्या म्हणजे म्हाका न्ही ताका डिफरन्स ना म्हजें चिंतप तें आतां तुवें सांगलें सवाल भारी बरें सवाल तें दुबळी काय म्हणी पळय म्हाका विचारलें आसा ओ कारार बुंता सायबा हाजे कडेन कार आसा सायबा आतां बँक लोन दिता कोणाक प्रॉब्लेम ना थोड्या फावटी आमकां कितें जाता हाका चड सांबाळना हाका एक मेळचे 10-12 हजार कशें करता हांवें कालें करता म्हळ्यार जोडा कोणेंय म्हाका कालें गिफ्ट दिल्यार हांव तें पाड करना हांवें तें जमोवचें काल्याक गे म्हळ्यार तुमचें पर्सनल यूज पयण करतना दुसऱ्याक अशें येताना आनी थोड्या फावटी आमी आमच्या लेकारूय आमी सहाय केल्लें तें सांगना आमी कोणाक खंय वयर हाडलां तें आमी पुरो सांगूंक वचोंक सादना आमचे भाव भयणी आसात आतां भाव भयणी ती वगत बसोन कुटुंब आसा ती सोडली नात अळे आमकां ह्या जाग जावं दी तूं फाल्यां म्हाका कालेय जाल्यार सायन घालीच्या कुटुंबाच्यांनी हांव शिमोग आसूं पुरो बिस्से बगर म्हजो एड्रेस आसूं पुरो फाल्यां हांव मेलो जाल्यार फस्ट कुटुंबाच्यांनी सांगलें म्हजी बॉडी सोडली ना कुटुंबाचो बांद मोडो नसो ना तें आमच्या लॉ प्रकार आसा पूण दुबळी काय ती काळजाची हांव चिंता सिंप्लिसिटी खालतेपण आनी कितें म्हणल्यार पाद्र्या आज काले आसा येता लोक आतां म्हजे लोक येता पापू ते हांव तांकां धांवडोवन जाता आतां जेवता हें नाका मागीर रे म्हजी ती सोय ना हांव 24/7 येजाक एक सिंप्लिसिटी म्हळ्यार खालतेपण मागीर एक दिना तें म्हणटात ताका ह्युमिलिटी ताजे उपरांत आमी एटलिस्ट आमी एक प्रामाणीक जावन सुम्याच्या हातूंत चल्ल्यार ते लोक आमचे थंय पळोवंक आसता लोक उरले खंयचें उलयना तुजें तूं थंय नाय मिस करनाय तांचे सांगता नाय तांचे सांगता बोर्सांनी व्हडपण दाखयताय जाल्यार ऑटोमॅटिकली आमी दुबळेकाचें जिवीत जियेना जावं पुरो जेजू चल्लो म्हण आतां चलोवंक जायना आतां कार आसा त्या फ्लायटान जातली जाल्यार तो कडवार गेल्लो जावं पुरो कुद्रे पयल्याचे घोड्यार गेल्ले जावं पुरो मागीर सायकलार गेले मागीर मोटर बायकार गेले आतांचे काळ पूण कॅनडा वचयलो फ्लायटार तो वचचेत पूण तें आमचें दुबळीकायेची चिंतप आसा पळय आमी एक व्हडपण दाखयनासतना जियोच्या समाजींत लोकां मदें तें गरजेचें तें जर तर ना त्या वेळार तुवें सांगलें बरें आसलें पुरो इल्ले समस्या प्रॉब्लम येवंक साद आसात खंडीत फादर मस्त खुशी जाली कित्याक म्हळ्यार तुमची जाणतेकाय जाणवाय आनी तुमचे तो मोग खंडीत जावन म्हाका मात्र न्ही म्हणजे जाल्यार मस्त जाणांक एक आदर्श आतां एकलो बरें ड्रामा करतात तें टॅलंट म्हज्या कडेन ना म्हाका टॅलंट खंयचें म्हणजे आपोवणें हें तुका एक लायक जावन समाजांत आतां तुवें सेवा करना म्हणटाय पूण ती सेवाच घरा भितर वगत बसल्यार सेवा जाताय भायर येवन पयशे घेवन ते सेकंडरी तो सेवा तुजे टायम दिताय तूं आज कितलेशे हांव साहित्यीक तुवें काले म्हणटालो काले म्हणालोय तूं तुमी फॉलो करतात साहित्यीक म्हळ्यार तो एकलो नाटकिस्त तो एक आतां म्हज्या तो शो थोडी बिटी तुमी मॅसेज केली पळयली हांवें बरें जालें तुमी बरयतात न्ही थोडे बिटी दुखता थोडे गाळी येटला दुखता गाळी येटचे म्हणजे विशय नाही तुमकां वेळ खंय मेळटा की म्हणलें सवाल हांव कितें म्हळ्यार एक एप्रिशिएशन आहा पळय आमच्या जिवितांत त्या दाळ्यासाचें एप्रिशिएशन करनातलो पळय ताका एक फाटींबो दिना जाल्यार सोंपरो सुमार नाटकिस्त आसात आमचे आमी एप्रिशिएट कर आमकां एक मॅसेज घालूंक एक बरें मन जायचें तितलेंच 1 मिनट पुरो वय पूण आतां जावं पुरो आतां दैजवळ जावं पुरो डिफरंट टीम पुरो सकड आसात हांव पळयतां आनी तांतूं घालें करता तांकां हांव एप्रिशिएट करता कितें म्हळ्यार तें तांकां देवान दिल्लें देणें करेक्ट साहित्य जावं पुरो बरोवचें ल्हान आसतना आमकां पुरो अंतू पुरो एक इंट्रस्ट हाडयला आतां म्हजो भाऊ मायकल स्टॅनी डिसोझा म्हूण बहारेनांत वय बरोबर तो मस्त वर्सांत हांव ड्रामा करत्या मस्त वर्सांत हांव आनी तो कितें म्हळ्यार दंपले बरें कळचे बरें कोणाक दाखोवंक ओडबी काय ताजें उलोवंक वचना तो तशें ताका आमच्या एकाच कुटुंबांत एकल्याक देवान ड्रामा साहित्य आनी सगळ्यांक ताची वळख आसा साहित्यीक तांकां गुंतून हांव ताजो भाऊ म्हणून म्हाका कालें करचें म्हळ्यार ताणें ताजी गली प्रोग्राम म्हाका कवी गोश्टी उरल्ल्यार तूं ये रेवणा पूण व्हरता तो म्हाका हांवें येचें तें तशें म्हाका आतां एनसी भलाडका ताणें म्हाका कोण आमच्या ऑस्टीन प्रभूचो बूक वज्रांगी कलक इनॉग्रेट जालो हांव ताका ते 4 हाडलो आनी ताका येयलो म्हाका कालें म्हळ्यार आमकां हले पळयतना म्हाका भारी खुशी जाता कितें म्हळ्यार आमी कालें वता एकामेका
हात दिवन वचना जाल्यार कश्ट बांद बरो आसोची. बांद बरो आनी आमी असले सक्कड सांगता गेल्यार पळय आमची समाज आमची सोसायटी कितली सोबीत आसची ना. खंडीत फादर. सो मस्त देव बरें करूं फादर तुमचो वेळ दवरून आनी तुमच्या खातीर एकाच दिसात वचून हांवें शुटींग दवरलें आज. सो मस्त खंडीत जावन देव बरें करूं म्हणटा निमाणें हांव म्हणटा लोकांक आमच्या कितें बेसांव दिवंक आशेता कितें म्हणून सांगूंक आशेतात. लोकांक कांय ना देवान एकच एक जिवीत दिलां तें आमी पॉझिटीव जावन बऱ्यान जियेवया. क्रिस्त असो मोग करया. क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे जिवीत बांदून हाडया आनी आमकां दिल्लें देणें साक्रामेंताद्वारे तें उरोवन घेवया आनी सगळ्यांचो मोग करया. कोणाचो द्वेश करचो नाका. आमकां वायट केल्लें की बरें करया आनी अशें एक बरी क्रिस्ती समाज आमी बांदून हाडया आनी जेजूक सागसावया. देव बरें करूं फादर मस्त. फादर फ्रँकलीन खंडीत जावन तुमकां आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा. नाही, ह्या जाग्या कडेन आज पयलें संदर्शन म्हजें जर तर काही जर हांव चुकलां म्हाका माफ करा. गुत्तना म्हाका हांव चुकलां या चुकोवना. जोडा सुकोवन हाडल्या म्हाका बारीक खुशी. काळजान कितें आसा आमी तोंड सोडून उलयचें कांय प्रॉब्लेम ना. कोत्ता जाल्यार कोत्ता म्हणटा गुंतून जाल्यार गुंतून म्हणटा प्रॉब्लेम घाले आसा तातूंत. त्या खातीर आज तुवें एक म्हाका वेळ दिवन ह्या पोवणें दिल्ल्याक तुकाय दिव्यवाणी लायव्ह ह्या चॅनलाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांवें ल्हान मागण्यान केदाळ हांवें केअर करचें. हांवें एक ल्हान मागण्यान तुज्या परवणगेंत खंडीत फादर. सर्वेस्पर बापा तुका गांवगळापानी वाखाणी दिता. म्हज्या जिविताची मेटां ती म्हजी न्हय ती तुजी जावन आसात. आमी सर ह्या जाक तुज्या खातीर अभिशेक जाल्ले ह्या संवसारांत. आज जोड नरोन्नद्वारी म्हज्या जिविताची मेटां उलोवंक तुवें म्हाका प्रेरणा दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलाद्वारे तांणी करचे मिसांव तुवें आशिर्वादीत केलाय. कितलेशे लायक आपणाचें जिवीत तुका समर्पून जियेतात. जावं पुरो सामाजीक रितीन या राजकीय रितीन आत्मीक रितीन ताका सगळ्यांक आशिर्वादान भर. आमचें उणेंपण बोगशी मनशा स्वभाव जावन आमच्या त्या पातकां उणेंपण सकड पयस कर. जें कितें तूं आमकां दिवंक आशेताय तुवें दिल्लें तें आमी वर्ते मापान तुका पाटी दिवंक आमकां आशिर्वादीत कर. ही सुवार्थ आयकून शरियेंतल्या भलायकेन बरो अंतरांत बंद अडचण राखून व्हरू आनी आमच्या उतरां कोणायकी दुकान अशें तांचें जिवीत पवित्रत्मेच्या प्रेरणान तांकां साक्ष जावंक अभिशेक कर. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव आशिर्वाद दितां. सर पदवेदार देव बाप पोत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. फादर देव बरें करूं. मागणें जाल्या उपरांत कितेंच म्हजे कडेन उतरां नात. देव बरें करूं तुमकां. थँक्यू. देव बरें करूं. देव थँक्यू फादर. थँक्यू. दिव्यवाणी